दुसरे मानेस्त मानेस्त म्हणजे युवासन तांची एक ल्हानशी वळख तांचो SMS कथा संग्रह 2010 वर्सा उजवाडा गेला आणि त्या कथा संग्रहाक भारतीय भाषा पुरस्कार कोलकाता हो पुरस्कार तांकां फावो जाला. तशेंच तांचे बावली राधिका हो कथा संग्रह उजवाडा गेला आणि 2012 वर्सा उजवाडा गेला आणि ताका कोंकणी भाशा मंडळाचो आणि गोवा कोंकणी अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. तशेंच तांचे रोडांतले ही हो कथा संग्रह 2014 वर्सा प्रकाशीत जाला. तशेंच तांकां 2015 वर्सा गोंय सरकारचो युवा सुजन पुरस्कार फावो जाला. ते जायत्या मंडळाचे वांगडी आसात. तशेंच कोंकणी खातीर तांणी जायते योगदान दिलां आनी जायत्या कार्यशाळेंनी किंवा जायत्या संमेलनांनी तांच्यांनी कोंकणी खातीर जायती नामना मेळोवन दिल्यात. सो तुमकां माहिती दिवपाचो योगदान मागता प्राध्यापिका योगिता सोळंकर आनी मोगाचें तिसरे सुवातेर आसात गोवानीस ज्योती कुकळकर मॅडम. तांची एक ल्हानशी वळख म्हळ्यार आयज वेळ तांचे 33 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. तांची 33 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. 25 कथेचे ध्वनीपटां तयार जाल्लीं आसात. आयज वेळ तांकां 5 राष्ट्रीय आनी 7 गोंय पावण्यार पुरस्कार फावो जाल्ले आसात. त्यो जायत्या मंडळांच्यो वांगडी लेगीत आसात. साहित्य आणि नाटक ह्यो नाट्य प्रकार धरून जायती पुस्तकां जायते पुरस्कार तांकां प्राप्त जाल्यात. तशेंच त्यो सद्या विकास मंडळ ह्या संस्थेच्यो वांगडी जावन त्या संस्थे वरवीं तांणी भुरग्यां खातीर आनी बायलां खातीर जायते योगदान दिल्ले आसात आनी गोंय कोंकणी आनी एकंदर गोंयांत आनी राज्य पावण्यार तशेंच आंतरराष्ट्रीय पावण्यार नामना मेळोवन दिल्ली आसा आनी जायत्या परिसंवादांनी तांणी वांटो घेतिल्लो आसा. मॅडम तुमकां सुद्दां ह्या खातीर म्हाका प्राध्यापिका योगिता मॅडम तांणी मोगाचें देव बरें करूं. मानेस्तांची एक ल्हानशी उक्ती वळख दिल्ली आसा. फुडली सुद्दां सगळीं हांव मानेस्तांच्या हातून शिकयता ती सुरवात. सगळ्यांक बरें दिसलें. आज ह्या कथा कार्यशाळेत त्या सगळ्यांक हांव योगदान दिता. आमच्या मदीं सर्तक आसात, आस्वादक आसात, शिक्षक आसात आनी आमच्या मजगती खरें म्हळ्यार म्हजें नांव हांगा चुकून पावलें. आमच्या मदीं म्हालगडे 2 साहित्यीक आसा तांची पुस्तकां कथेची पुस्तकां उजवाडाक आयिल्लीं आसा. हांव म्हणजे प्रत्येक कार्यशाळेंत ताणें अशें केलें की एक शिक्षक आसतलो आनी 2 साहित्यीक आसतले अशी विभागणी केल्ली आशिल्ली. म्हणटकूच ताका लागून हांव ह्या कार्यशाळेचे एक परीक्षक म्हजी हातून आस्पाव केल्लो आसा. आमचे मदीं सगळ्यांचो म्हालगड्यो ज्योतिबाई आसा. ज्योतिबाईच्या पिराये कडेन वचूं नाकात. तांची आतां गॅस जरी काळे केले आसत तरणीच आसा आनी त्यो सदांच बरीं बरीं पुस्तकां आनी डॉक्युमेंटरीज आनी सिनेमा आमच्या खातीर तांणी कितलींशींच वर्सां सातत्यान त्यो काम करीत आसात. तशेंच म्हज्या सांगाताक अजय बुवा आपा बुवा आसात. हालींच डिसेंबर म्हयन्यांत आमच्या लिंबे महाविद्यालयांतून तांकां हांवें ह्याच विशयाचेर कथा तंत्र आनी मंत्र ह्या विशयाचेरूच एक कार्यशाळा म्हणून हाडपाक लायिल्ली. म्हणटकूच जर मायक तांच्या दोगांय कडेन गेलो जाल्यार तो म्हज्या हातान मेळपाक कठीण. म्हणून हांवें थारायलें की हांव मातशी सुरवात करतलें आनी मागीर फुडलीं सुद्दां तांचे सुवादीन करतलें. म्हणटकच त्या कथा ह्या कार्यशाळेंतली तुमच्या भितरली कितलीं जाणां सर्तक आसा मातशें हात वयर करपाक शकतात तुमी? 1 2 3 4 5 6 जाण. बरें. तुमी आनी दुसऱ्या खंयच्या तरी विभागांतूय बी साहित्य धाडिल्लें आसा? कारण कांय सर्तकांनी खंय 2-2 विभागांनी आपलें साहित्य धाडिल्लें आसा. म्हणटकच ती हांगा आसात काय दुसऱ्या विभागांत बसल्यार आमकां खबर ना. म्हणटकच ह्या
तियार साहित्य तियार म्हणून ते तुमी दिले आनी ते हांगा सर्ती खातीर काडले म्हणून तुमकां हांव परतून एक फाटी बरी दिता आनी फुडलीं सुद्दां हांव म्हज्या बाकीच्या 2 परीक्षे पदावली सोंपयता आमी बरे प्रयत्नी ताजी फक्त सुरवात आसा देव बरें करूं स कथाकार आसा बरोबर म्हणजे 7 आनी भेटले आसा स सत्याकासर आसा सो म्हाका फक्त न्ही तुमची कथेची मातशी नांवां सांगा म्हणजे हात वयर करा आनी कथेची नांवां सांगा ज्याने कथा खंयची कथा बदल सर्ती खंयची कथा धाडल्या सर्ती खंयची कथा धाडल्या सद्या टप कथा आसा आमच्या कडेन ना येऊ ना टप येऊ ना आमच्या कडेन आनी कोण नाका कष्टांतल्यान सूख आनी कोण आसा मधु कथा आसा आमच्या कडेन मधु कथा ना आमच्या कडेन आनी कोण आसा कथा मंगला मंगला आसा मंगला ते गायचे आहा आनी कोण आसा कथा खंयची फूल हिरे येस अगेन फूल हिरे खंयची फटबॉल म्हणजे खंयची काळखी सकाळ आमच्या कडेन ना काळखी सकाळ तुमी दुसरा धाडला कितें कथा नवीन डेट येयलेली पळय तेन्ना 20 तारीख पर्यंत 16 तारखेर आमची म्हणजे एक प्रामाणिक मत आसा आमी तितून जर सहमत जाता न्ही ते जर बऱ्यो कथा जर भायर आसत जाल्यार तो खंय तरी आतां तसो आमकां त्रास पडत जाता पण आमी त्यो कथा घेवया म्हणजे प्रामाणीक ना ती पळोवंक कित्याक ती आसा तेजी कथा पावना पुन्हा येता आनी आमकां त्रास पडल्यात जाता आमी कथा घेवया हांगाच 5 मेळ्ळे न्ही हांगाच 5 मेळ्ळे हांगाच 5 आसा घेवया ओके सो आता कथा ज्यो कथा 13 कथा आमच्या कडेन आसात तातूंतल्यो जर पळोवपाक गेल्यार विशय खंय तरी म्हाका दिसता की अजुनूय आमी कथेक तेच विशय घेवपाक लागला काय कितें नवीन विशय आमी हाताळटाले काय ना जाता कशें की ड्यू रिस्पेक्ट टू तांचे जे कोण पाठ्यपुस्तकां तयार करता काय न्ही ते कितें करतात अजुनूय त्यो कथा घेवन खंय पाठ्यपुस्तकान हें करता आनी मागीर आमी त्योच कथा खंय तरी शिकता आनी मागीर आमकां दिसता की कथा म्हणजे हेंच ज्यो आमच्या भागकडेन कथा बरयल्यो हांव तेंचो अजिबात हें करिना त्यो कथा बऱ्योच आशिल्ल्यो कळ्ळें न्ही पूण जेन्ना महाविद्यालयीन पावण्यार जेन्ना आमी पावतात तेन्ना खंय तरी नव्यो कथा ज्यो आयिल्ल्यो आसात त्यो खंय तरी तुमच्या मेरेन घडये पावना वा तुमी लायब्ररीन वचना तुमी जर लायब्ररीन गेली नवीन पुस्तकां खंयची येता हें जर तुमी वाचलें किंवा कळटलें आयज कोंकणी कथा खंय पाविल्ली आसा भोवतेक तुमी लायब्ररीन वचना आनी हें केन्ना काडटा जेन्ना कोंकणी पुस्तक खंयचें काडटा आनी फाटल्यान जेन्ना एक शीट आसता कोणा कडेन पुस्तकां वेगळी आनी अजून कित्याक खबर ना तुमी कोंकणी शिकता पूण कोंकणी पुस्तकाचें तें शीट आसता तें एम्प्टी आसता म्हणजे कितें म्हणजे हाजो अर्थ कितें की नवें साहित्य आयलें तुमकां खबरूच ना
तुम्ही दिसाळी वाचतात तेन्ना आतां म्हाका खबर ना, कित्याक दिसाळ्यांनी पुस्तक प्रकाशन सारकी बातमी दुसरे दिसा येता. तेच वर तुम्ही दिसाळ्याचे जर बातम्यो वाचले, बाबा हे एक पुस्तक प्रकाशन जाल्लें आसा, हांव खंयच्यान तरी तें पुस्तक हाडटलें आनी वाचतलें. अकादमीक पुस्तक एवेलेबल आसा, भाशणावळ पुस्तकां मेळटात, पूण आमकां तें पडिल्लें ना. नवें पुस्तक, नवे विचार, नवे आयाम घेवन येता. पूण आमकां खबरूच ना, आमकां जें कितें पाठ्यपुस्तकांत दिल्लें आसा, तो आमकां सिलेबसांत दिल्लें आसा, आमकां दिसता त्योच कथा काय कितें. आनी त्याच खातीर जेन्ना तुमी कथा सर्तीक वतात, कथा सर्तीक कथा बरयतात, तेन्ना तुमच्या कडेन नवे विशय येयना, तुमी अजून खंयच कुळागरांनी आसा, अजून बस स्टॉप आसा. खंयच्या गांवांत बस स्टॉप म्हाका सांगात पळयात. गांवांत म्हणजे बस स्टॉप हो प्रकार आसा, बस स्टँड आहा ते, बस स्टॉप हो प्रकार आसात. बस स्टॉप प्रकार केन्नाच मोडीत गेले, पूण अजूनय तुमच्या कडेन बस स्टॉप येता. खंय आसा बस स्टॉप आसा खंय? बस स्टॉप प्रकार आसा खंय? बस स्टॉप गेले केन्ना? आयज लोक बस स्टॉपार रावत ना. आसा खंय कुंपणी गांवांनी बस स्टॉपार कोण रावत ना. ती कुत्री दिल्ली आसता, गोरवां बसयल्ली आसता. पूण तुमच्या खातीर अजुनूय जर बस स्टॉप येतले, मागीर हाजो अर्थ तुमी वाचिना. नवें जें कितें जाता तें वाचपाक शिकतात, तेन्ना तुमी नवें बरोवपाक शिकतले. सगळ्यो 13 कथा वाचल्या उपरांत जाणीव जाली की म्हजी कोंकणी भुरगीं नवें वाचिना. एक कोरोना विशय एकान फुडें हाताळ्ळो, त्या बदली हांगसर ना. बरें स्टेजी जाता, आजचो लेटस्ट आसा कोरोना विशय, घेतलो ताणें. पूण ताका ती कथा तंत्र जमलें ना, ती कथा बदली मातशी फाटी पडटा. पूण विशय घेतलो. एक कोरोना खातीर जे कशे लोक सुरवातीक जेन्ना पयल्या धार आयले तेन्ना लोक कितें करताले कळ्ळें? ओके, सो म्हणजे ह्या ह्याच्यात कित्याक पावले की अशें मनीसपण काय मोग ते भौतीक असं ना दिसता. मनीसपण मोग एक लक्षात कथा जेन्ना बरयतात की कथेक जशी एक बरी सुरवात जाय, एक बरी सुरवात जाय, कथेक एक बरो मध्यंतर जाय, कळ्ळें? म्हणजे अशी जेन्ना कथा सुरवात जाता तेन्ना ती कथा बंद करची वाचपाक अशें केन्नाच म्हाका दिसचें ना. ही कथा हांव सुरवात करतलें आनी सोंपयतलें अशी कथा आसा. आनी कथेचो शेवट आसा तो सदींच परिणामकारक आसपाक जाय. तुमकां तो एक तरी अशें ती कथा तुमकां खोशी दिवन वयपाक जाय, एक चटकलान वयपाक जाय, और तुमकां त्या कथेक तुमकां विचार करपाक प्रवृत्त करपाक जाय. असो कथेचो खंय तुमचो शेवट आसपाक जाय. आनी हांव सदींच एग्जाम्पल दिताना आमचें तें हे पिक्चर खंयचें तें मराठी पिक्चर तें खूब रिकॉर्ड केलें तें ऑनर केली पिक्चर मराठी पिक्चर सैराट पिक्चर. सैराट पिक्चर म्हाका सांगा फर्स्ट टू लास्ट आसा कितें पिक्चर? एक नॉर्मल स्टोरी आसा, एक नॉर्मल लव स्टोरी आसा, तो ताका घेवन फ्लॉर वता, हे वता. सैराट पिक्चर खंय आसा? खरें सैराट पिक्चर फक्त लास्ट 5 मिनटान आसा. खरें सैराट पिक्चर फक्त लास्ट 5 मिनटान आसा. बाकी सगळे पिक्चर नॉर्मल लव स्टोरी आसा. पूण त्या 5 मिनटां खातीर ते 5 मिनटां येतात न्ही तेन्ना फुडलीं 15 मिनटां प्रेक्षक हालता. पिक्चर बंद जाता दिसता की नांव येता, हें येता, तें येता, हाल्ला. म्हणजे कथेचो लास्टाक ती एक कथाच, पण ताचो शेवट तुमचो असो आसपाक जाय की अशें जावपाक जाय किंवा कोणाक एक स्मायल तरी येवपाक जाय असो कथेकार. कित्याक एक कथा म्हाका जिवन समथींग एक कथा आसा थोड कथा एक हें दिसता की घोवा बायला एक संघर्श दिसता. घोवा बायलाचो एक संघर्श दिसता. बायलेक भुरगीं नाका, घोवाक बेगीन जाय आसता, तो एक संघर्श कथा दिसता आनी कथा फुडें वयता. पूण त्या कथेन जी कथा आसा न्ही ती फक्त लास्ट पॅरेग्राफान कथा आसा आनी थंयच कथा ती एकदम बरी पावता कळ्ळें न्ही. त्या कथेक कळ्ळें न्ही जिवन काय सांगता न्ही मनीसपण काय मोग. थोड कथा सगळी नॉर्मल कथा एक गोबायलाचो संघर्ष दाखयता आनी मागीर तरी कथा बरी उठून घोवाचे बायलेचे एवरीथींग वॉटेवर कळ्ळें न्ही. पूण बरी कथा आसा ती फक्त एका पॅरेग्राफान आसा जे आमी सैराट म्हणटात. एका पॅरेग्राफान कथा आसा की जे पात्र कथेन खंयच येयना ते पात्र खंय तरी एकदम वयर पावता. मागीर ताचे जे सेकंड भुमिका आसता वॉटेवर कळ्ळें न्ही. सो
सदीच लक्षात धरा की एक तंद्री लागल्या उपरांत म्हणजे तुमकां प्रोफेशनल्स तुमचे शिकयतना कथा शिकयतना सांगता आसतले की कथा कशी आसची जर एक तंद्री लागला सिगार म्हज्या हातीन आसा आनी तुमची तंद्री लागला आनी सडनली तुमकां चटको बसता म्हणजे सिगार सोडून चटको बसता तुमकां अशें जालें सो शेवट कथेचो सदीचो खंय तरी तुमकां आनी लक्षात धरा की लास्टाक पुराय कथा आसताली पुराय कथा तुमच्या क्लायमॅक्सान आसता सो क्लायमॅक्स बरो करपाक शिकता तुमकां आतां क्लायमॅक्स बरो करप कशें करतले त्या खातीर तुमचें वाचन जाय म्हाका आतां एक फक्त एक तुका सांगत की प्रत्येक म्हयन्याक अभ्यास सोडून अभ्यासक्रमाचो सोडून पाठ्य सिलेबस सोडून प्रत्येक म्हयन्याक कथेचे एक पुस्तक वाचपी कोण कोण आहा हात पळयता कथेचे पाठ्यपुस्तक सिलेबस सोडून फक्त कथा एक पुस्तक वाचपी म्हयन्याक 8 दिसाक म्हणून कितले जाले आसा एकूच ना माणसाचो प्रेशर 2 म्हयन्यान एक पुस्तक वाचपी कोण 3 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान एक कथा पुस्तक लेटेस्ट खंयचे वाचला म्हणजे लेटेस्ट कथा संग्रह कथा जेव्हा खंयचो वाचता लेटेस्ट हालींच म्हणजे एक भुरगें मेळटा कित्याक आमी 3-3 म्हयने 4-4 म्हयने कोंकणी कथा आमी वाचिना हो फॅक्ट जेन्ना जो मेरेन आमी कथा वाचचे ना जो मेरेन कथा वाचचेच ना जे बरे बरे आमचे साहित्यीक आसा जो मेरेन कथा आमी वाचचेच ना कळटलें कशें की बाबा हा असो एक एंड आसपाक शकता काय न्ही अशी एक सुरवात आसपाक शकता कळटलें तर आमी वाचीत ना आमी फक्त पाठ्यपुस्तक फक्त जो कितें सिलेबस आसा तो शिकयले तो भूकंपट्टी केली पाठ केले वटेवर परीक्षेक बरयले फर्स्ट क्लास आयले निरयले काम सोंपलें लास्टाक तुमी धरया तुमी आतां कथा बरोवपाक लागल्यात तुमकां साहित्यीक जावपाचें आसा काय टिचर जावपाचें आसा साहित्यीक जावपाचें आसा तुमचें वाचन अफाट जाय तुमच्या भितर जर बरी निर्मिती तुमकां घडोवन हाडपाची आसता जाल्यार अफाट वाचन जाय हांव सदींच एग्जाम्पल दिता की जाती आतां कमी जाल्ली आसा कळ्ळें न्ही पूण गिरणी आसा जाती पयलीं जाते गंव घालताले मागीर जाते धुवताले पीठ पडटाले जाती कमी जाली कळ्ळें न्ही जाती पाती आसता कळ्ळें न्ही पूण गिरणीक जेन्ना गंव पडटा वयल्यान तेन्ना सकयल पीठ येतलें गंव जर पडलें बरो व्हडलो मोटर लायला बरें सगळें हें केलां पीठ पडटलें खंयचें हां तशें तुमचें गंव खंयचें वाचन हेंच तुमचें गंव जितकें तुमी वाचतले जितकें तें वाचन गंव ज्या गिरणीक पडटलें तेन्ना सकयल पीठ येतलें नाल्यार पीठ पडचें ना सो वाचन वाडयता आनी वाचन हांव सांगताना मुद्दाम अनुवादीत पुस्तकां वाचा जी बंगाली हिंदी कन्नडा हेजे जे अनुवादीत पुस्तक आसा ती वाचपाक शकता ती वाचा फक्त आमी हांव कोंकणीच वाचनाशिल्ली की बऱ्यो बऱ्यो कथा आसात कळ्ळें न्ही मराठीन बऱ्यो कथा आसात हिंदीन बऱ्यो कथा आसात बंगाली बऱ्यो कथा आसात कन्नडान बऱ्यो कथा आसात कळ्ळें न्ही आमी शिकता आसतना म्हाका सांगता एस एल भैरप्पन हांव कोणें आयकला एस एल भैरप्पन हांव कोणें आयकला तुजे साहित्य शिकता एस एल भैरप्पन हांव कोणें आयकला ना तो व्हडलो कादंबरीकार तो व्हडलो कादंबरीकार कळ्ळें न्ही हय तो व्हडलो कादंबरीकार ज्ञानपीठ हे सगळें पूण साहित्य शिकपी म्हज्या भुरग्यांक एस एल भैरप्पन खबर ना कित्याक आमच्या सिलेबसान जाता तो जर आमच्या सिलेबसान आशिल्लो म्हाका कळटा आशिल्लो सिलेबसा भायले वाचपाक शिकता कळ्ळें न्ही कित्याक हांवें खुबशे कथाकार पयले आसा ते 1 कथा 2 कथा 4 कथा 5 कथा बरोबर मागीर थारले थोडे एक पुस्तकां येवन थारलेले आसात कळ्ळें न्ही कित्याक तांचें वाचन ना जो मेरेन वाचन आसा न्ही तेन्ना तुमच्या कडल्यान साहित्य निर्मिती जातली आनी हे तुमच्यो कथा वाचतना कळटा की तुमी वाचनात आनी हांव प्रत्येक वर्सापासून सांगता की वाचात वाचात परत वाचतली कळ्ळें जाल्यार नाचत कळ्ळें न्ही तुमच्यो कथा खंय पडटल्यो तुमच्यो कथा कोणाकूच खबर नासलें तुज्या टायमार कथा बरयताले म्हणून खंय तरी केन्ना मागीर 20 वर्सां उपरांत जेन्ना स्मरणिका येतली त्या स्मरणिकेक तुमचीच कथा आसतली तुमचे भुरगे वाचतले 20-30 वर्सां उपरांत ते म्हणटाले तुमची आई कथा बरयताली मरे डॅडी कथा बरयतालो मरे कळ्ळें न्ही सो त्या खातीर जर सातत्यान जर बरयताले वाचत कांय कथेचो हे घेवन सांगता की कथेचो प्राण आसता न्ही तो संवाद आसता कथेचो जो नाटकान संवाद आसता नाटक हे संवादानूच फुडें सरता पूण कथेक सुद्दां संवाद म्हत्वाचे
आयज ज्यो 13 कथा बांगले तातूंत संवादाचो अभाव आसा. एक जर मानसीची कथा जर माणसें आनी ह्या जर कथा सोडल्यो जाल्यार संवाद म्हणजे जायना. एक लक्षात घरा तुम्ही तुमकां कथा बरोवपाक व्हडलें कितें दिसता न्ही, व्हडलें कांय न्ही, व्हडलें कांयच न्ही. एक सिंपल तुमकां सांगता, तुमी हेका पिक्चराक वतात, पिक्चर कोण येता तुमी काय न्ही, पिक्चर कोण येयल्या उपरांत तुमी रसभरी वर्णन करतात काय ह्या भागात तुम्ही दोन जण बसला एक तुम्ही सगळी पिक्चराची स्टोरी सांगता, सगळ्या सांगता कळ्ळें. त्या चित्राची मागीर तुमी तुमची फोटो मारता काय हें अशें जावपाक कशें जावपाक जाय आशिल्लें. हेंच न्ही, तुमी जेन्ना एक पिक्चर पळयल्या उपरांत तुमी जेन्ना हाजेर जेन्ना डिस्कशन करपाक शकता म्हणजे तुमकां देवान गॉड दिल्लें आसा कळ्ळें न्ही. सो तो वापरात संवाद लक्षात एक संवाद पुली बाबा संवाद पळयता कशें चाक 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 करत पळयता तुमी पुली कळ्ळें न्ही. जीव कितें पुली बाबा कथा लोकोच्यो कथा वचून संवाद पळय कशें जाता कळ्ळें न्ही. म्हणजे संवाद हेच्या खातीर जाल्यार तुमी एक नरेशन करत वयता. खुबश्यो कथा कितें आसा कितें निबंध काय कितें लगीत काय कितें कळ्ळें न्ही, नरेशन करत गेलें तातूंत बरें संवाद तातूंत बोली भाशेंतले संवाद तुमची जी भाशा आसा बोली भाशेंतले संवाद येवन कळ्ळें न्ही. तेन्नाच कथा बोलतली. ही कथा आवाज वाडोवपाकूय मातशें बरें पडटा. आनी संवाद खंयच्या घरान उलयता तेंच कळ्ळें न्ही. तेन्ना घरान आमी उलयता कळ्ळें न्ही, घरान जें उलयता जर घरान एक साखरपुडो आसा कळ्ळें न्ही, तयारी विशीं आमी एकामेका कडेन उलयता कळ्ळें न्ही. जेन्ना ते कथेक साखरपुड्याचो सीन आसता तेन्ना तेच संवाद येवपाक जाय, ते डायलॉग्स येवपाक जाय. दोनी स्पेशल केअर हायर करचे पडटा डायलॉग्स. आमी जेन्ना घरान कितें सुवाळो आसता घरान जेन्ना एक कितेंच घरांत घडली वटे वतो बरी वायट गजाल घडली आमी एकामेका कडेन संवाद करताले करतात. मागीर तेच खंय तरी संवाद तुमच्या कथेन येवपाक जाय कळ्ळें न्ही. जर एक खंय तरी आमी हेका गेला आनी ताका तें तुमचें निरीक्षण बरें आसता संवाद जर बरें आसलें न्ही. म्हाका सांगात आमी अशी एक घटना आसा त्या कडेन मरण जावना बरोबर. आनी अशें आमच्या जिवितांत अशें आसतलें की आमी कोणाक जाप दिवपाक वचूंक ना. असो कोण आसा तो केन्ना मरणाक जाप दिवपाक वचूंक ना असो आसा कोण वतात अशें. तेन्ना ते डायलॉग ते बरोवन हाडले आसा तेंच्यांनी तेच्या तरी कोण सुरवात करतात निरीक्षण शक्ती दवरा कळ्ळें न्ही. लास्टाक डायलॉगान तेंच येवता, लास्टाक डायलॉगान तेंच येता कळ्ळें न्ही. सुरवात कशी कित्याक काल मेळना बाजारांत कळ्ळें न्ही, हांगच्यान सुरवात जाता कळ्ळें न्ही. सो हें जेन्ना टिपिकल ही जेन्ना ही भाशा येतली न्ही संवाद कळ्ळें न्ही, काल दीस भर मेळना म्हाका आनी राती हें जेन्ना आमी थंय जेन्ना आमी पळयता कळ्ळें न्ही, हेंच खंय तरी संवाद कळ्ळें न्ही. ताची संवाद येवपाक जाय. निरीक्षण शक्त दवरा. जेन्ना तुमी इवन कोणाक सत्यनारायणाच्या पुजेक वतात लग्नाक वतात न्ही तेन्ना सेल्फी काडपाक वेळ घालचो परस न्ही तुमी फक्त पाठवा निरीक्षणां करत रावा कळ्ळें न्ही. आमी कितें करता गेले की फक्त सेल्फी आतां ते सायकली स्कुटी हाडून दवरता खंय 100 फोटो आमचे कळ्ळें न्ही. त्या परस तुमी फोटो काडचे परस एक जेन्ना घोव एका बायलेक घेवन त्या डिजायन स्कुटरीचे जेन्ना एंटीक डिजायन फुडें जेन्ना बसून कसो फोटो काडटा कितें हावभाव आसा हें पळयात. अशा कथेन तुमकां तेच तरी तुमच्या कथेन जर तुमकां असो एक सीन आसा लग्नाक गेला आनी घोव बायलेक चल एक फोटो काडया ती ओल्ड गाडयेचेर बसून आसपाचें बरी बरी सजयली तें ऑब्जर्व करता तें निरीक्षण करात न्ही. तुका स्पेशल काही हें पण करत ना कळ्ळें न्ही. तुमी कितें करता तो केन्ना उठता काय वाट पळयता हांव केन्ना बसून फोटो काडटा तें पळयता कळ्ळें. ते फोटो काडपाक खूब टायम आसा खूब वेळ आसा. तुमी जेन्ना वता तुमकां सायडीन तरी कितें करपाचें आसत तर तुम्ही फक्त निरीक्षण करा. एक तरी कथा सहज मिळते. तुम्ही फक्त जरी त्या स्कुटरीकडे उभे राहिले एक कथा सहज मिळते. एक कोणतरी एकट्याच्या मध्ये बाहेर असतली जिका पायार ते प्रॉब्लेम आसा आणि भोव तिका मदत करता त्या स्कुटरीचेर बसोवपा खातीर तुका कथा मेळ्ळी तुमच्या थंय. जर एका बायलेचो पांय सारको आनी तो भोव तिका ना बस आपूण तुका बसयता आयकता आनी तिका कसो कसो बसयताच आनी उमेदीन दोग जाण आसत फोटो काडटा विशय मेळ्ळो तुमकां तातूंत तुमी कथा फुडें किती सुंदर कथा तातूंत जावपाक शकता कळ्ळें न्ही. सो फक्त निरीक्षण इवन हॉलांत जेन्ना लग्नाच्या हॉलांत तुमी जेन्ना पळयता कळ्ळें लग्नाच्या हॉलांत ती कशी धांवपळ चालू आसा वाटो धांवपळ चालू आसता न्ही निरीक्षण करा कळ्ळें न्ही. आनी तातूंत जर विनोदी कथा बरोवपाची आसत न्ही विनोदी कथा जाल्यार भावोजी ह्या घटकाक पयलीं सोदून काडा कळ्ळें न्ही. तो भावोजी आसता पळय त्या घटकाक पयलीं सोदून काडा नजर फक्त भावोजीचेरूच
त्या भाऊचे दिसता हे जर मी म्हणजे फक्त म्हणजे खातीरच हांव जर मायंड आसा जाल्यार तर मी हांगा मोडटा ओके हां भाऊची मोठ्या बरोबर तिकडे आली सो हांव कितें कितें तरी प्रोग्राम आसतलें हांव सांगता ताका कोण तुजी जाय हांव परत येता म्हणजे अजून 10% आसा तेन्ना परत येतलो तोपर्यंत मातशी हे करायचें मेदवटपणे चालणार नाही अतिशय सुंदर असो कथा साहित्य प्रकार आजपर्यंत आमच्या भारत देशात सगळ्यात लोकप्रिय झालेला कथा प्रकार म्हळ्यार कथा म्हणजे प्रकारचे आमी सगळ्यात कथा कारण तशी आमकां एक परंपरा आसा व्यास वाल्मिकी बुद्ध महावीरचे जे कितलेशे जनक आमकां लागले जे खंयच्याय देशात लागूना कारण कथा ही आमी ल्हानपणा पासून आयकत आयल्या बरोबर कथा अशी जी काणी जी ल्हानपणांत आवय सांगता शेजारी सांगता पण म्हाका दिसता आमकां जल्मताच काणी आयकल्या आमी तें नवें अशें न्ही तर ती काणी कशा पद्दतीन सांगप म्हणजे सांगूंक पळयात मागीर बरें म्हाका दिसता काणी तुमी खूब आयकले आसतली आतां हांवें विचारलें की बरेंपण बी वळखता अशें बरेंपण बी ना म्हणून अशें येता कन्नड हे करतो खूब बरयना ताचे खूब अनुवाद आसा मराठी म्हाका इतलेंच सांगा की कोंकणी जे साहित्य अकादमीचे पुरस्कार मेळ्ळा चडांत चड कथा साहित्य प्रकाराक मेळ्ळे चडांत चड तातूंतली म्हाका 10 नांवां सांगशे म्हाका 10 नांवां 20 तरी मेळ्ळे आसतले 20-22 तरी कथा संग्रह कथा मेळ्ळे एक 10 लेखकाची नांवां कोणाक येता एकूय ना गजानन जोग एक बरोबर कोण सांगला तें महाबळेश्वर सर फुडें हांव उलयतलें कितें तुमकां त्या कथा विशयी लेखकच खबर ना कोंकणीचे ताचे कोण नवे खबरले ना पुंडलीक ना एकांकिका मेळ्ळा चौरंग मिना काकोडकर बरोबर न्ही 10 आमकां 40-45 म्हाका साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळ्ळे तातूंतले 20 आसा तातले चंद्रकांत केणी आसा भाई मावतो आसा मिना काकोडकर आसा शिला आसा देविदास कदम आसा कितलेशेच आसा तातूंत इतके नांवां सांगली हांवें एन शिवदास उल्हास प्रभू तर हे तुम्ही जेन्ना कथा बरयता कथा तुमी कितें मजाक बरयल्यात तुमी त्या कथा वाचूंकच ना कोणाची म्हजे सोडले 4 कथा सारके जुनियर भुरगे श्याम सिंधिया वयान तांच्या मदीं समजा हांव जुनियर धरलें जाल्यार आमच्या परस जयंती नायक कथा कथाचे पुस्तकाक मेळ्ळ्या तर तुमी ते कथाच वाचूना कथेचे तंत्र समजुना विचार समजुना कथा तुमी कशें करूंक शकता आमकां विचारना की तुमी कितल्यो कथा सगळ्यो वाचले विचारना एटलिस्ट ज्या पुरस्कार मेळ्ळे बाबा कितें आसा तो भाई मावचो थेरपी देंवलो ताका मेळ्ळें तेजे कादंबरेक मेळ्ळा आमच्या हातूंत म्हाका दिसता 2 जाणांक कादंबरेक मेळ्ळा एक हेमा नायक बौद्धन दुसरें कार्मेलीन तिका देविदास कदंबरीची तर त्यो पयलीं वाचपाक तुमी शिकूंक जाय न्ही बाबा कश्यो कथा आसा कितें आसा दुसरी म्हणजे कथेची मांडणी आसा कथा कशी सांगप आसा हांवें 13 कथा वाचल्यो हांव सामकें निर्शेलें इतल्याच खातीर की तुमी आधुनीक भुरगीं तुमकां कपड्याचें भान आसा कपडे कशे घालपाक जाय कशे पडवस घालपाक जाय पार्टे खंयचे घालपाक जाय काळजीन खंयचे घालपाक जाय तें तुमकां भान आसा खावपाचें भान आसा तुमचे कांय जबाबदारी आसा ताल्यो भान आसा तर साहित्याचें म्हणजे एक कथा बरयता जाल्यार बाबा ही कथेचे विशय कितें विशय कसो आसा कसो 1-2 कथेचो तुका विशय आवडलो एक एक विषय कथा आसा की काय बापूय आवय भुरग्याक तूं स्लो आसा पेहे करूंक जाय सांगता पळय ताचेर एक कथा मांडल्या ती म्हाका विशय आवडटा ती बरी मांडल्या अशें हांव म्हणना पूण बाकीच्यांचे तेच विशय गोपालांचे आनी तुजे म्हणलो तेन्ना म्हाका एक कथा आमकां खूब आवडली मनीस मोग काय मनीसपण ना कथेचे
सिरियसपणे जर तुम्ही साहित्याच्या प्रकारात सिरियस तुम्ही कसे वाटतले सिरियसपणा तर कथा कशी आजची लांबी ताची कितली रुंदी कितली अशें कांय ना एका वाक्यांनी कथा जाता 4 वळींनी कथा जाता एक ल्हानशी कथा आसा दोगांय जाण रेल्वे स्टेशनाचेर बसले रेल्वे एकट्यान दुसऱ्याक विचारलें तुवें भूत पळयलां दुसरो म्हणटा ना आनी तो नाच जालो जाली कथा कितें भूत आशिल्लें ही बी कथा आसा ताका आमी कांय ना अशें न्ही व्हडली कथा आसा आनी हांवें म्हाका अशें दिसता कथा म्हणटा ती परत चडको वचपाक जाय गोविंद बाब भटाचो कथा ही सिगरेटा सारकी आसूंक जाय सिगरेट पिता व्हडले कळकूच हाताक चडको बसतकीर अरे सिगार सोंपली मरे अशें जेन्ना म्हणटात ती कथा अरे ही सोंपली हांव कथा अशें जावपाक जाय आमी हालींच एक कथा वाचली ल्हान कथा आशिल्ली एक राजा आसता आनी राजाचो सिपाय हाजराक वता फळां भाजी सगळें घेता घेता ताका एक मृत्यू देवता ते दिश्टी पडटा येवं म्हणून ताका असोच पळयता येवं त्या शिपायाक तो खूब भिलो ताका खबर आसता हो येवं म्हणून झवपट येता आनी राजाक म्हणटा म्हाज्या राजाच्या म्हाजरान कोण पळयलें ना म्हणजे मृत्यू देवता पळयली आनी आपल्याक भंय दिसता तो आपल्याक भंय आयलो अशें दिसता ताका म्हणना ना ना आपूण चडलो वारकरी म्हाका तो भरो न्ही हांगा रावना तो आपल्याक सोडून आयला तर इतले लागून अशें पळयलें राजा तो घेतलो घोडो घे आनी वारकरी मागीर तो राजा बाजारान वता तर ताकाय ती मृत्यू देवता मेळटा ताचे ताका विचारता अरे तूं आमच्या शिपायाक मेळिल्लो पूण ताणें तुका पळयलें काय तो म्हणटा हो ताजे बरो म्हाका वाराणसी आसा तो हांगा कितें करता म्हणून हांव ताका पळयतालें अरे जालें तें तुका कथेन जावपाक जाय अशें हांवें म्हजी एक ल्हानशी कविता आशिल्ली खूब की मनाक तो चडको कसो बसता तें एक कविता म्हणटा तशी हाज्या प्रमाणे सदच्या भशेन एक बाय ती बाय रेल्वेकार सकयल देवली पाळणा घरांत गेली पाळणा घरांत तिणें आपल्या भुरग्याक घेतलें आनी ती घरा गेली घरा तिणें सगळीं कामां केलीं सगळें केलें पूण सकाळीं भुरग्याक पाळणा घरांत दवरतना पाळणा घराची संचालिका म्हणपाक लागली की काल तुवें चुकून दुसरेंच भुरगें व्हेलें तुजें भुरगें त्या बायलेक व्हेलें तर तिकाय कळ्ळें ना तें कोणाचें ही आमच्या बायलेची काणी ती गरज ना ती बायल दिसता काम करता हें करता तो भुरगें सुद्दां आपलें काम करता सुद्दां भुरग्याक धरता पूण आपलें काय तें दुसऱ्याचें ताच्या चुकून दुसरेंच भुरगें व्हेलें तुमकां कच जालें तें सुद्दां बाळाक तुमकां कळना अशें मात जरी तुका तें चलू जालें न्ही तर तें कथेक जीव येता नाजाल्यार तुका कथा एक आसलें आपलें कितें तरी म्हणजे विशेश आसलें आनी तें बरोवंक जाय म्हणून तुवें कथा बरयल्या कॉम्पिटिशनाक आपलें येवंक जाय त्या कथेक कसलेंच तंत्र अजिबातूच अशें आसता ती बाकी प्रभुत्व म्हणून आसता तुमी म्हणटा ती बरें उदक खतखतीत ताच्या आंगार न्हू उदक पडलें हातींतलें उदक पडलें आनी हात वाजलो जर तुमी पळयत ना इल्लें उदक आशिल्लें सांगपाची गरज ना तुला इल्लें उदक म्हळ्यार तुका कळ्ळें की तो खतखतलो भाशेक एक प्रभुत्व आसता तुमच्या भाशेक कांयच ना एक म्हण ना एक गोपाल ना एक हें ना कितेंच दुसरें काय ना सरळ अशें कितें म्हणटा तें तशें आयलें सो 5वेक 6वेक बी भुरगीं अशीं बरयता आसतलीं इतली ताची क्वॉलिटी लो आसा विशय तो सारकेच कमी आसा आजकाल कितें घडटा कितले बरे बरे विशय आसा ते काय केलो माझ्या स्टेट तापयता सोमार तापयता आज कोण कोण तापयता आतां ते आज तरी कंट्रोल जाना म्हाका तर सगळ्यांना नवेच नव जालें म्हणून ताका खूब आपलें सोसून घेतलें आनी ताची चूक म्हणटली तो विशय म्हणची ना कारण आज खंयचीच चली किंवा खंयचीच सिनेमा सोसून घेवपाची आयच्या 21व्या शेंकड्यान ना सो आयचो विशय कितें पता बघ एकेले पड्या
त्यांनी तुम्ही नाव सुद्धा घालून ना तुमच्या पतीचे पतीची नावं घाला कोणी आपल्याला घालणं घे आपल्याला घालणं वर्धमान त्याचीच नावं बाकी पतीची सगळ्यांची नावं आता कोणाची कथा माहिती आपण कोणाची नावं ना ते पती नाही मागते ते बरे
निर्शेने की साहित्य अकादमीचे आपण त्यांच्या कथा एक 10 नावं सगळ्या तुम्हाला सांगून ना माझे मला खूप त्रास झाला. मी तेव्हा सांगेल एकाच होतं म्हणून आमच्या बऱ्या कथाकार असेल मग कसं भाई मावत्याची कोणी कथा वाचल्या त्यांना ज्ञानपीठ मिळालं. तुम्ही वाचूनच न झाल्या तुम्ही कथा कथा कशी बघता ते आपण लोकांची सोडा सगळे वाचून जाय. पण कोकणी ज्यांना म्हणतो मी कोकणी कशी ज्यांना बरेच नसेल गजानन जोगाची कथा होती. गजानन जोगा कुठली त्यांना आम्ही चित्र की हांव कथा बरोवची ना ग्रामीण असं नव्हे मी बिना नावाची सोडून होतो पयली असता ती तुळी पाव आणि गजानन जोग त्यांना कळलं म्हाका की ह्यो म्हज्या म्हणजे म्हाका सांगलेली की रवी बाबा ह्योच कथा म्हणजे कोंकणी न्ही मध्यमवर्गीय जिवन तुला अनुभवला की तुझ्या पद्धतीन तुही कोंकणी कथा जातली म्हणून मागीर हांव ती मान पडलेली तिणी वाचल्या म्हणून म्हणटा हांव जेन्ना कथा वाचता त्या वेळार प्रतिभा गांवची कथा वाचतकच किंवा तुजी 25 पुस्तकां वाचतली म्हाका कथा म्हणजे कितें वीज म्हणजे कितें परिणाम म्हणजे कितें उलटा पडटा खुबश्यो आमी कथा चित्र वाचता तुमकां कितें विचारपाचें आसा प्रश्न विचारपाचो मागीर आनी आयिल्ल्यासारखे आनी कोणे कथा काडल्यो आसात ती कोण आयल्या लागीं पयलीं आमकां कळ्ळें की फक्त 6 जाणां आसात. मागीर आनी कोण सवटप आसात की उस्का पावल्या तेन्ना ताणी खंयच्यो कथा धाडिल्ल्यो आसात. आमच्या मदीं व्हडलो कथाकार आयला प्रकाश बरेकार वखदां नवोदित जो मनीस आसा तो एक ताका सूत्र मेळटा की ह्या विशयाचेर कथा जावंक शकता पूण ती लिमीट एक 5 वाक्य जाली 10 वाक्य जाली तो मागीर कंटेंट सोंपता. हाचेर कितें तोडगो काडचो? पळय तुमकां विशय सुचलो आतां तुका एक पेन ना म्हणटा तो एक्सरसायज कासव आनी सोंसो हाची मातशी काणी सांगू तुमच्या पद्दतीची सांगलेली तुमकां बरोवंक दिली कासव सोंस्याची काणी खरें तूं कशें बरयलो शर्यत मागीर कोण धांवता मागीर दुसरो वचून न्हिदता आनी कासव जिंकता. ती मातशी रंगोवचो ना हय रंगयतलो न्ही बाबा सोंश्याक सगळीं झाडां दिसलीं पक्षी सगळें दिसलें आनी मागीर ताका बरें दिसलें आनी मागीर तो खूब खाता आनी तो न्हिदता आनी कासव अशें कितें पळयता न्ही होच जावं एक्सरसायज तेंच्या बालपणाच्या भुरग्यांक दिल्लो. बालपणाची भुरगीं 6 वर्सांची भुरगीं 6 ते 10 कासवाची आनी सोंश्याची काणी म्हणून हाडा आनी एका भुरग्यान अशी काणी बरयली की आयच्या काळा प्रमाणे जसो सोंसो आनी कासव आपले फ्रेंड्स दोगांय बरोबर धांवले कित्याक उदक मेळटा तांकां उदक घेतले ताणें मागीर सोंश्याक तो आपल्या फाटीर बसून आमी पलतडी वता ताका पलतडी म्हणटा मागीर खूब अशें करून शर्यत अजिबात ना फ्रेंडशीपच्या हाणेरांची कथा बरयले. आमी नक्कीच याद आसता न्ही सो प्रत्येक कथा कशी आसता पळय तशी तुका ना सुचत ना म्हणजे कसो एक विशय कसलो घेतलो तसो 4 दीस तुका अभ्यास करचो पडटा सुचलेली पटकन तुवें कांयच ना न्ही. आतां म्हाकाय सुचलो आतां हांव हांगें खेळाक गेलें आनी बशीन बशिल्लें एसटी बशीन बशिल्लें आनी बशीन न्ही म्हज्या सायडीक एक बायल बशिल्ली तिच्या सायडीक एक दादलो बशिल्लो धाकटोसो आनी तो दादलो न्हिदतालो जाणटो पूण तो तुजेर पडटालो असो करून ती नुस्तें पळयली पाहिजे ती कशी करून जाताली हांव पळयलो ती खातीर कितें सांगता काय म्हणून मागीर तेणें हांव पळयलो माणसांनी बशीन कपासारको बसावा म्हणून. आतां माणसांनी बशीन कपासारको बसावा म्हणजे कितें कप जशें बशीन जशें कप आसता ते कप घालूंक जायना च्या आंगार पडटली आनी हांव मागीर तिका जें उलयलें कितें अशें तुजो विशय म्हाका खूब आवडलो अशें म्हणजे बारीक बारीक तुजो तो अभ्यास करता तूं अशें कित्याक मागीर तूं शिकली आसतली का किंवा एकदां फोंड्या मेळाव्याक वतालें जाल्यार एक ल्हानसो चलो आपल्या आवयक बाई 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 म्हणटा आनी कितें जाणां अशें बाई कित्याक म्हणटा आई म्हणटा मम्मी म्हणटा मम्मा म्हणटा पूण ते बाईक विचारलें हांवें बाई कित्याक म्हणटा आई कित्याक म्हणटा कित्याक बाई म्हणजे हें न्ही काय बाई म्हणजे बाबांतला बा आनी आईची ही म्हणजे बाई म्हणटा आनी हाजो बापूय खंय पडल्या कोण आपली कोण नवली सो कितें सांगलें म्हाका बाईचो बाबांतला
अशें आनी तेच जाणां बरोवप केलें म्हाका दिसता ह्यो ज्यो कथा म्हणून मेळना तुका भेटले कथा आनी तुका मेळटा तूं विचार कर राव अशी वचूया गाडी ह्या वाटेन वचूया त्या वाटेन वचूया त्या वाटेन चार तुका हें अशें बरयलें ताच्या फुडें आनी तें करुया फुडें आनी तें करुया 2-4 दीस तूं सारको तातूंत उरलो न्ही तुका मध्य मेळटलो तुका एंड मेळटलो तेन्ना एंड म्हणून हांव जीव दिता जीव दिवूं एंड जायना जीव म्हणजे तुका फुडें आनी कितें म्हणटा मारून उडोवयाचो त्या दिशेन तेमी येयला बायलां मरप सामकें सवाय सो ती आयची वेळ तशी ना तूं म्हाका तें कथेचें म्हाका वायट दिसलें तूं दिसता अशें पूण शेवटी ती करता कितें करता एक घोवा खातीर तो घोव आपल्याचेर प्रेम करना म्हणून आयचे चली तशें करूंक जायना तें म्हणना म्हजे जिवाचे तुका पडूं तुजें म्हाका कित्याक पडना हांव कित्याक करपाचें खातीर म्हजें बरें जिवाचें तुजें आवडना अशें तुमी सांगूंक जाय तुमी त्या कथेन पेला तूं आपल्यान करता चिंता करता ती भितरपणां आसली न्ही म्हणजे गतावली असले येता एज अ बाय एज अ लेखिका हांव ताका जिरयत पळय ताका आवडली दादल्यान आवडटा ओके चल आपण ताका बायल मारता तो म्हणटा ताका कथा आवडली एका बायले ती सेकंड भूमिका ते ताजें हें रावता त्या देखून रावता तो बरयलें त्या सगळी खूब वयर पावला पूण मरता म्हणल्यार ना खूब वयर पावला हांव म्हणटालें हांव अशें करता अशें कारण केलें पूण तो सुग्याक रावता सेवा करता आनी मागीर ताका दिसता रे आपल्या खातीर बायल मारताली ती बरी जाता अशें हांव दाखोवपाचें म्हणजे संवसार बरो जाता उरून अशें कांय येना म्हणजे आयच्या काळांत तो बाबा कितें विचार वेगळो आसा आतां म्हाका अशें हांव कितें करपाचें हांव म्हणटा आशिल्लें म्हाका बी सुंदर कितें करता तें जाल्यार मागीर तें कर पश्चाताप दाखयल्लो आसा पूण मागीर मास्टरांनी प्रकाश सर आसात तांचो वर्सल हो नवो ताल कथाचे उजवाडा काडिल्लो आसा काल तुमचे भितरले कितलीं जाणां तांचे बीज भाशण आयकुपाक आशिल्लीं बरें तर बीज भाशण आयकलां जाल्यार तांणी सांगिल्लें आसा की कसो तुमी मनीस वाचपाक शिका तुमचे अनुभवाचे काटले जे आसा ते भोव म्हत्वाचें म्हणटकच आमचे मदीं आतां कथा बरयल्ली आसा म्हाका एक मंगला नांवाची जी कथा बरयल्ली आसा न्ही हांगा कोणें बरयल्या ती कथा मंगला ही कथा म्हाका सुरवात बरी आवडटा म्हणजे गायचेर आदारिल्ली आसा पूण गाय सोरोप चाबता आनी हांव खंय तरी ह्या कथे कडेन म्हणजे तादात्म्य जावपाक लागलें सर म्हणल्यार भावाच्या कोट्यांतले गाय सोरोप चाबिल्लो आनी मागीर ती बरी जाली पूण हांगा म्हाका एक वायट दिसलें ती गाय न्हू ती म्हळें मरता मारून कित्याक पडयल्लें आसा तुमी थोडे कडेन ट्रॅजीक आसा जाल्यारूच कथा बऱ्यो जाता अशें म्हणटा म्हाका परत चुरको लागलो मातसो ती कथा हें जाता तेन्ना रे गाय कित्याक मारून उडयली अशें म्हाका दिसलें तुमी ही कथा प्रत्येक जाण हांगा आसा जातली तुमकां कथा बरोवपाक कितलो वेळ लागलो तुमी ज्यो कथा धाडिल्ल्यो किंवां कशें चिंतलें तुमी एका रातीन बरोवन काडली काय कशें जाल्यार आमी म्हाका दिसता तांकां उलोवपाक मातशें लायल्यार बरें म्हाका दिसता मंगला कथेच्या कथाकारा कडल्यान सुरवात केल्यार बरी सरकारी महाविद्यालयात शिकता मीस तुवें म्हणलें की गाय कित्याक मारलो ताका मीस तितून विशय असो आशिल्लो की अंधविश्वास तो जो
विलास जो आसता तो देवस्पण करपाक वयता आनी ती दोतोरा कडेन व्हरची परस तो देवस्पण करपाक वयता. हे खातीर ती काय करता हे करता तो उद्देश. अंधविश्वासाचेर बाधा काडपी तीर्थ बरोवपी कथाकार आमचे मदीं आसा. ताणें म्हाका बरें दिसलें की ताणें अंधविश्वास अंधश्रद्धा जे आसा ताचें निवारण करपाचो यत्न केलो. हांव वता बाधा काडपी तीर्थ कथाकार कोण आसा कथा लेखिका तुजें नांव सांग आमकां आनी कशे तरेन तुजी रचना प्रक्रिया कशी आशिल्ली तुवें कशें चिंतलें काणी एका रातीन बरयली काय 2 दीस लायले कशें करचें कशें चिंतलें तुवें ही कथा तुका बरोवची ह्या विशयाचेर अशें कशें सुचलें ताचे विशीं मातशें सांगचें. अंधश्रद्धाचे जे आम्ही मानतात की जे परंपरा आसा आमच्यो ते आमचे सदां उत्सव सुद्दां जाता खंय तरी कितें तरी अंधश्रद्धेचे विशयाचेर आसतात पूण आमी ते मानून चलता. कितेंय म्हणटा पूण रातचो येता असो वाटेनी भोंवता. पयलींच्या काळांत तशें आसतालें की म्हणजे लोकांक भायर सरप वचप ना अशें. आतां सगळींच भायर सरतात. सो आतांच्या काळांत तें एक भायर भोंवता पळोवन तें कोणाक मानना. तें खरें जें कितें आसा तें लोकांक कडेन पावपाक जाय म्हणून ही एक भुरग्याची जी कथा आसा भुरग्याची जी स्टेट आसा म्हाका सुद्दां खूब वेळा जाता की खंय परिक्षेक वतालें हें पर्टिक्युलर पेन तें म्हाका हें ह्याच पेनान बरयलां पेपर करून दुसऱ्या दिसा हांव तेंच पेन घेवन पेपरार करता. तो एक तो लकी पेन अशें फॅक्टर जो आसा तो म्हणजे प्रत्येक भुरग्याक अशें दिसता. ह्या कथेन तशेंच आसा की त्या भुरग्याक दिसता की कोण तरी येवन आपल्याक सांगता ह्या शनीची म्हणजे शनीची बाधा एवरी टायम ह्या तरी काळान सगळ्यान शनी हो फॅक्टर खूब जाणांक हें जाता. सो शनीची जी बाधा आसा आपल्याक म्हणून तो भुरगो ताच्या परिक्षेक वचून कितें तरी जाता ताच्या लायफान. सो हें म्हाका अशें दाखोवपाक जाय आशिल्लें की तशें कांय नासता. म्हणजे कितें जाता तें बरी आसा तशें विशय बरो आसा. आतां तुमकां म्हणिल्ली आतां कथा संग्रहालय वाचला काय डॉक्टर जयंती हांगा आयिल्ल्यो आसा. तुका वळखता पूण तुजी कथा वाचूना बरोबर. दुसरे खूब नायक आसा बाल साहित्य बरयता. बाल साहित्य म्हाका सांग फटवण कथा कोणें बरयली फटवण हांगा आयल्या विशय आसा बरो. म्हाका एक सांग जेन्ना कथेन जेन्ना आमी पात्रां घालतालीं ती सगळींच पात्रां म्हजी न्ही. तुमी फटवण हे पटवले ते बायलेक फिटींग केलां. म्हणजे ती भाजी आसा पळय ती पयशे घेता आनी ते आमी घेवंकूच ना म्हणटात. अशें सहसा जायना अशें म्हाका दिसता. भाजी घेतकच पयले पयशे दिले आनी ती घेवना दुसऱ्या पयशांनी घे म्हणटा हें पटवलें न्ही. तें पटोवपाचे न्हू कितलेच वेगवेगळे विशय आशिल्ले ते भाजयेक काडून कशें जालां अशें म्हाका दिसलें. जें म्हाज्या बरोबर त्या दिसा घडलें तें म्हाका खबर आसा आनी तें खंयना खंय म्हाज्या काळजाक पिडलें सारकें आनी हांव घरा कडेन व्यक्त करपाक तितलें पावलें ना. आनी त्या वेळाचेर म्हाका अशें दिसलें की जो काळजाक म्हाज्या त्रास जाता म्हाका तें दूख जालें जावं ते 100 रुपया जावं ते 50 रुपया बट जालें न्ही म्हाका हांगासर करतलें काळजाक म्हणून
जाता ताच्या वांगडा चलयो आसता फ्रेंड्स आसता पूण ते दीस कोण ना जाता आनी ते आड वाटेन वता आनी तेका तेन्ना तेजेर तो वायट प्रसंग येता आनी तेन्ना तो देवाचे धावो करता ते आनी ताका याद जाता आपली आवय सदांच सांगताली की देवाचे म्हण शुभकरोती म्हण कितें आसा तें कर आनी ते केन्नाच विश्वास दवरनाशिल्ले हो प्रसंग ताका याद जाता आनी ताच्या बाबतींत कितें जाल्लें आसा ताका सांगता की करपूच ताका कंपल्शन आसा पूण जेन्ना ताचे चली बी ताका तो क्वेश्चन करता की हांव कित्याक देवाक पुजूं देव आसा की ना तुका खबर आसा कितें प्रूफ आसा हें जेन्ना ती बायल ताच्या चली जेन्ना आवय जाता तेन्ना ताका प्रश्न पडटा की आतां आपूण आशिल्ले त्याच फेजीन आयज ते आपले भुरगे आसा हांव ताका कितें सांगूं म्हाज्या आवयन म्हाका कंपल्शन केलें पूण आयज 21व्या शतकांतली आवय म्हणून हांवें ताका कंपल्शन करप की सायंटिफीक उत्तर दिवप सो हो प्रश्न हांवें वाचकां खातीर सोडला शेवटाक आनी तुमी विचार करतो कारण प्रत्येकाचो म्हाका दिसता प्रत्येकाचो अणभव हो वेगळो आसा म्हाका देव पावला म्हाका देव आसा अशें दिसता कोणाक तो ना अशें दिसपाक शकता सो शेवटाक हांवें तो प्रश्न वाचकां खातीर सोडला आनी म्हणूनच कथेचो जे टायटल आसा तो प्रश्न आसा देव बरें करता आनी सगळे ताका परबीत याद काडटा तंत्र बरें आसा कथेचें कारण ते मराठी वाचून हिंदी वाचून वाचता ते तंत्र कळना कडेच वाचना ज्याणे ज्याणे कथा बरयलो ते कथा सगळंच वाचता आसतना बरयला तुमचें कथा करूं येता आनीच वाचता आसतना आपली कथा बरयल्या ताच्या खातीर तंत्र त्या खातीर आसा कथा वाचनूय आसा विशय कितलो आवडलो किंवा ती अंधश्रद्धा आसा कितें पूण ताणें एका राती जें बरयलें पळय दुसरे स्पर्धेक तुमी कथा धाडटा आसतना वेवस्थीत ती टायप करप मागीर टायप केल्या तें हातांनी बरयल्या मागीर झेरॉक्स काडल्या आमकां वाचपाक त्रास जाता ती वेवस्थीत टायप केली तुका टायप करपाक सगळें आसा तुमच्या सगळें आसा लॅपटॉप बी आसा कोणतीच कथा आसा त्या हातान बरयल्या ताचें अक्षर बरें ती काय म्हणटा झेरॉक्स काडटा तेन्ना इतलें घेता ताका मार्जीन ना वेवस्थीत ना ते वेवस्थीतपणान पळयलें तुका प्रेजेंट म्हणटा पळय तें आसपाक जाय आनी ही कथा आसूं बरें नांव ताचें कथेचें कळप अशें ना कथेचें ना तें वेवस्थीत मातशें घालप खूब लोकांनी घालूंकच ना खंयच्या कथेचें ना कोणाक कथेक नांव ना कोणाचीं नांवां ना मार्जीन ना पानां सोडल्या कच टायप केला सो वेवस्थीत ते भाशेन आसना बरें एक्चुअली कॉम्पिटिशनात ताणें सांगिल्लें की नांव वेगळें कॉलेजची घालची न्ही बट थोड्यांनी घाल्या सेपरेट शिटाचेर सेपरेट तें कसो आसा तातूंतल्या 9 लोकांनी घाला तें कितें जालें की कोडिंग करपाचें आसतालें म्हणजे आमी दुसरे पयलीं हांव जेन्ना आशिल्लें थंय वयता आमी कोड घालून तांचें नांवां लिपोवन थंय येता तशें केल्लें पूण ह्या खेपेक आमकां अर्दे जाणांचीं नांवां कोडी अर्दे जाणांचीं नांवां कळूना बिकॉज आमचे मदीं फूल हिरे ही कथा हाडिल्ले सप्तक आसा मागता ताजे कडेन की तुजी रचना कशी तुवें बरयली ताणें सांगिल्लें तशें म्हाका सांगचें आमकां सांगचें म्हजें नांव निशा कथा एक ल्हानसो प्रसंग जाल्लो ल्हानपणांत म्हज्या तो हांवें घातला लास्टाक बट स्टार्टींग जी आशिल्ली पयलू एक ते ल्हानशे भुरगे ते दुसऱ्या भुरग्याक पळयता की आपले फ्रेंड भयण आसा ताची ताका सगळें मेळटा ऑलरेडी आनी आपल्याक कित्याक मेळना म्हणजे ते एक ती भुरगें मन आसता पळय तें दुसऱ्याक मेळटा जाल्यार आपल्याकूय जाय ती नॉर्मल दाखयता नांव कित्याक ताका ती कानांतली आसता पळय ती मेळटा आनी तेज्या खातीर ती खूब खूब इम्पॉर्टंट आसता न्ही नांव आसा प्रायवेट नांव ती कानांतली तशी डिजायन फूल 5 पाकळ्यांचें फूल आनी भितर तो एक बारीकसो हिरो तेज्या मागीर ती कशी लायक तिच्या काळजा कडेन खूब लागीं आसता ती कानांतली पूण जेन्ना ती शेणटा सामकें एक तो वायट प्रसंग आनी तो हांवें अणभवला ल्हान आसतना म्हणजे कानांतली म्हाजें सकाळीं उठून नाच जालें कानांतले आनी हांव स्कुलान पावून म्हाका कळ्ळें आनी जें पळय हांवें एक्सपिरियन्स केला तें हांवें परत मनान उरताय कितले दीस लागले कथा बरोवपाक 2 दीस
आज आमच्या रडत रडत घराकडे येता कळ्ळें घराकडे हे वर्ष पयलीं हांगा पडलें तुजें कळ्ळें आनी तो त्या ल्हान वेळ जालें तुका हांगा हाडून सोडपाक बरें तूं रडत रडत घराकडे येता ते खंय पडी नासता आनी तो मागीर तुजो परत हाडून कळ्ळें थंय तिका हांगा करून हाडटलें सोबत येतो काय ना लोकही पुढचा तेव्हा मेळ्या त्रास करून आपण आपली कानाची विकून भुरग्याच्या दुकानात गेलेली आसा ती दुसरे दिसता म्हाका वातावरण निर्मिती प्रमाणात बरी सुंदर सुंदर हे सोयीता क्लास तिथं उभं राहता म्हणजे क्लास तुम्ही असं उभं राहता कळ्ळें कळ्ळें उभं राहता तू काही उभं राहा तू काही बरें बरें कलाकार ते बरे आमच्यामध्ये आणि यासाठी ज्याने ग्रामीण कथे कोकणी ग्रामीण कथेक एक वेगळो आयात दिला ते रामनाथ गावडे आमच्यामध्ये त्याच्यामध्ये आमचे प्रश्न असतो तुम्ही विचार आम्ही विचार टिप्पणी जाऊन घेतला कित्याक ग्रामीण कथेमध्ये सुद्धा एक वेगळ्या तरेन तुका मेळपाचें कर तुमी परत बरें आसा तुजो एड्रेस हायचेर कोणी जाता तुजें नांव कितें मंगलम ओमकार काय कथा वाचून ना अंदाज येतो काय कायच्या संदर्भात सोदोवचो होता एक इन्सिडन्स म्हज्या जिवनांत आमी खूब लागींच्यान पळयला आमचे त्या वेळार तरी दोन जावन गाय मेल्यो म्हशी मेल्यो अशें खूब फामाद गाय मरप वा म्हस मरप हे खूब कॉमन अशें तुका खबर आसता आमची गोरवां आशिल्ली आमची तशीच म्हणजे पिकार येवन मरप मागीर आमी चिंतताले की ह्या सोदप जावन ती मेली आसता घरा कडेन येवन मरतात ती गाय आतां एकंदरच पळयल्यार आमची गो संस्कृताय जी आसा ती प्रचंड मोठी आसा संस्कृतायेक जोडून आसा अशी म्हणल्यार शेत संस्कृताय आनी दुसरी आमची गो संस्कृती जी आसा गोरवांक गोपालन गोरवांक पोसप ह्यो दोनूय बरोबर वचपी संस्कृताय म्हणजे शेत आसा थंय त्या मनशाची गोरवां आसता कारण ताका तण आसा थंय गोरवां आसता ओके वा शेत आसा थंय गोरवां घेवन तो तांचे गोरवां आसता सत्तरीन बी आमी पळयल्यार जांचे कडेन मोठ्या प्रमाणात शेत कुळागर आसा तांची गोरवां आसता अजुनूय ते ट्रेंड आसा आता कितें जालां की आतां गोरवां गोठवानात म्हणजे आमच्या घरांत पासून मोठ्या संख्येन गोरवां आशिल्ली आयज आमगे हळूहळू गोरवांक आमी गोठो येना गोरवां येना आयज आमी शेणाच्या म्हणजे खाप्याक आमी पालशेर जाले म्हणजे कोणागेर आमकां तें शेण जाय आतां शिगम्याक आंगणांत काडपाचें आमी भोंवतात कोणागेर वचून हाडटात जाल्यार गोरवां आसतात आनी पेटको चड करून जर्सी गायचे शेणान ते चिकचिकी अशा हे प्रश्न हे नवे प्रश्न आसा की गोरवां आसप गोरवां नासप आनी एका काळाचेर कोणीय चिंतूंक नासले घडये आमकां पोतयांनी आमकां दूद हाडचें पडटलें घरांत ताका म्हज्या घरा कडेन व्हडलें एक सेंटर आसा दूद कलेक्शन सेंटर गोवा डेरीचें आनी खूब लागींच्यान आमी गोरवांक दूद घेवन येतना पळयलें एक एकटो 40-50 लिटर गोरवांचें दूद घेवन येतालो आनी अजुनूय हाडटात ते पूण आतां जें दूद येता सेंटराक तें चडशें हेजे जर्सी गाय पूण येदे व्हडले एक गोरवांचे कल्चरच ना जाता
आमी जे नवे बरोवपी आसा हे नवे प्रश्नाक एडॅप्ट करतात. नवे जे येता पळय म्हणजे गांवठी गोरवांक रिप्लेस करपी जर्सी गाय आनी ते जर्सी गाय गोठ्याच्या भायर सरना. तांकां गोठ्यानूच पोवचें पडटा, सारकी पेंट घालची पडटा, धुवचें पडटा, लायट घालची पडटा, निवळ दवरची पडटा, त्यो चडश्यो उब्यो रावतात, कमी बसतात. हे सगळें आसा. पूण आदली जी गोरवां आसा जी गोरवां आडवण कडेन आसा फुडली गोरवां 1975 or 77 तो वाज आडवण म्हणून एक बरी कथा आसा. ते वाज मोठ्या कथा सांगतात. जयंतीबाई हांगासर बशिल्ले आसा. जयंतीबाईचो बसरो कथा वाचा. तुमकां एक्झॅक्टली सांगता. तुमकां जो प्रश्न पडटा एक प्रश्न जयंतीबाई आयलो की आपण 4-5 वळी बरयतले आपण थांबता म्हणून कथा बरोवपाक जायना म्हणून आतां एक प्रश्न तुमी येवचेतले एक प्रश्न हांव सांगता. जयंतीबाईचे इनपुट्स घातलेला इज अ वेल रेड शॉर्ट स्टोरी, वेल एप्रिसिएटेड शॉर्ट स्टोरी. बसवा म्हणटा ती खूब बरी शॉर्ट स्टोरी ज्या दोन सांस्कृतीक घणसावयर आमी म्हणटा तेका वा आमी तेका आमचे कडेन नंदीबैल म्हणटात ताच्या संदर्भांतले एने व्हडले हेजे डायज कल्चरल डायज आमकां देखूंक शकतात. देखून कथा कशें जालें एका जालें एका दिसान जायना. आयज कथा सुटलें फाल्यां बरोवप करचेंच न्ही अशें म्हाजें मत. सामकें प्रामाणीक. जयंतीबाई जर उलयतली मागीर एक कथा एक वर्स तकलेन कळटा, एक कथा 2-2 वर्सां तकलेन कळटा, एक कथा तुज्या जल्मा पासून तुज्या तकलेन कळटा. अशी म्हणजे चंद्रकोर कथा भुरगेपणा पासून त्या वानर माराक पळयता. म्हज्या घरा कडेन वचून रावन बाण मारून त्या वानर सकयल उडयलो आमी पळय. फाटीर मारून वानर वतना हे सगळें अनुभवता इवन ते रावताले वेळ आपल्या कडेन खबर आसली पाहिजे झोपडे बांदून. त्या झोपडेन हांव गेला आनी पळयला तेंकां दिगंबर सिंगवाळाक घेवन तेजी शूटिंग केलें तेंची. मागीर कथा बरयली आमी म्हणजे इतलो वेळ म्हणजे भुरगेपण तेंच्या फाटल्यान गेला त्या वानरा कडेन. एका विशया फाटल्यान एका ल्हानशा विशया फाटल्यान तशें तुजें कमिटमेंट आसपाक त्या विशया कडेन कळ्ळें न्ही. ती आनी बरी जाली. कालचो एक कथा संघ जो आयला ब्लॉग कथा संघ तातूंत गाय म्हणून एक हें आसा एक शॉर्ट स्टोरी जावं आसा कालचो कथा संघ तातूंत गाय आनी माय पडटा. सो सगळे लोक ताका काडपाचो प्रयत्न करतात आनी 3 दीस जाल्ले आसता तिका घेयल्यार पाडूक घरांत आसता. ते ती पडटा भितर लोक प्रयत्न करता बायलेच्या गाय काडटा आनी गाय वयर काडटा 1 सेकंड थंय रावना खंय वता गाय अशी ताचो एंड जाता. कळ्ळें म्हणजे गायच्या संदर्भात तशें वाचत कितें गोदान ते वाचत एकदम आमकां हो वाचत जो हिंदी रायटर प्रेमचंद वाचत. दुसरी कथा हांव एक गायच्या कथा बरयता जानी म्हणून. जानी जी कथा जी आसा पुस्तकान आसा ती कितें आसा धनगर समाजा भितर हय ना ताचे जानी कथा कितें आसता की गोरवां आदी मरताली लोक येतालो एक केळां लागताली आनी बाद दुसरो कांट्यार जाता तेन्ना एक तिसरो आनी लोक आसताले की अशी लाळ ओळखून गोरवां मरप ताका रामायण म्हणटात. जयंतीबाई कडेन खबर आसता आनी गोरवां फटाफट मरताले हें हांवें पळयलां गोरवां मरताले. म्हणटच हो एक इन्सिडंट आमच्या धनगरवाड्याक घडले म्हणजे देखून धनगरवाडो तेंची गोरवां फटाफट मरताली. तांच्या धनगर समाजा भितर एक समाज मानसशास्त्र सामाजीक मानसशास्त्र सगळे चिंतता की आमच्यो गोरवांचो गोठो जो आसा कमी जावपाक जायना, गोरवां मरूंक जायना अशूच तेंच्या भितर गोरवां मरप म्हणटा. ते कितें करतात गोरवां मरपाक लागली काय एक गाय निवडटात मरपाचें आसा बरी गाय निवडटात आनी देवाक ओपतात. देवाक सांगता की ही गाय तुका तेंचे विश्वास आसता आनी तेजें नांव आसा जानी. देवाक दिल्ली गायचें नांव जानी. तुमकां सांगता जेन्ना ती ओपली देवाक दिली म्हणटकच तेजी कुयदाद करतात. तिजे वांगडा भोंवप तिजे वांगडा रावप तिका हाडून चार घालप तिका धुवप तिका हें म्हणजे तुमकां सांगता की ती देवा भशेनूच ती तेजी. आनी मागीर कितें जाता की ती जर भियेली फाल्यां तर तिजें दूद विकप ना कळ्ळें तेजें दूद विकप ना. त्या दुदाचें लोणी करप ताक करप न्हंय करप न्हंयेचें लोणी करप तेजे वात करप आनी दिव्याक पेटप पळय तुपाची वात इतलें आसा तेजे फाटल्यान कळ्ळें न्ही. म्हणटकच आतां म्हज्या हितून कितें आसा दुसरी गजाल आसा त्या समाजान एक समाज मानस सांगता की खंयचेच गाय गोठ्यान वा गोठ्या भायर दावे लागून म्हणूंक जाय. दॅट इज व्हडलें अशूभ तेजें कळ्ळें न्ही. ताची खूब अशूभ आनी शुभ संदर्भात तुमी एक आमकां श्रद्धा अंधश्रद्धा तुमकां जयंतीबाई इतका सुंदर सांगताले आमी अंधश्रद्धा म्हणटा एक्चुली सगळी श्रद्धा
श्रद्धा ती प्रभू जयदेवाय श्रद्धा ती सगळी आमकां ती अंधश्रद्धा दिसता ती आमकां तशें दिसता ती श्रद्धेन करता बाबडी ती कळ्ळें ही गाय थंय म्हजी गाय मरता हेका लागून आशाक लागून मरता न्हीद विताराची तांकां जाय आसता पण मुद्दम पळयात एक गोस संस्कृतायेन एक आसा पाडो नाका आमकां गाय जाय तातल्याक आमकां मनशाक चले जाय बायलो नाका ते पळय हांव म्हणजे कादंबरीन येता तेन्ना सांगता की जर्सी गाय जेन्ना म्हणजे भावान घेतली कळ्ळें पयली गाय येयली आमचे कडेन जर्सी गाय आमी घेतली काय बिकॉज ऑफ स्किम्स ते आयले म्हणजे भावान घेतली भाडो जालो लक्षांत हें भाई म्हणजे कितें सांगलें भाई म्हणून आपण खाता होता बरें दवरले भाडो जालो त्या वेळाचेर आतां कितें करचें पाड्याचें कारण गांवठी पाडे जे आसतात ते स्वता उपकारता आनी कित्याक उपकारता हे पाडे बेश्टेच उपपाचे आनी बेश्टेच पोसपाचे काय फायदो ना तांचो म्हणटकच कितें सांगता तुमकां सांगता कितें सांगता तुमकां आयकल्यार चड जालें कितें सांगता ताका दूध बंद कर दिवपाक आयकलां तुमी केन्ना ताका दूध बंद करून तो मारता आपल्या काळजाक हे वेदना नव्यो वेदना आमी आतां नवी कथा बरयता अशी घेवपाक जाय गाय तीच कितली वेदना जाता पळय तेचे सांगता की अक्षरशः आमकां सगळे पाडे जितले हेका ज्याची पाडे जातात सगळे म्हणतात दाखोवचे पडले त्यांच्या हेतून आसा सगळे जातात तरी तर खंयच आसता सगळे एकटो पाडो ही अधोगतीक आनी ते नकळो ज्या वेळार आमकां अभिमान जातलो तुमकां सांगता म्हाज्या हितून जाणीत कथेन आसा की आमकां पाडो जातलो तो बोमो म्हणटा म्हाका आपणाक आतां पाडो जालो जाय म्हणून म्हाका भंय जाल्लो जाय कारण विवेक जाय कारण पाडो हें प्रतीक आसतलें हांगा पयलो प्रतीक आसतलें आमच्या हितून आमच्या दोस आसलो ते ताका पुजा एक म्हजो काळो पाडो आशिल्लो आमकां तो तेच्या फाटल्यान वयतालो तेजी शिंगां एवरीथींग तेजें पुजप ताका इतलें आमकां बरें दिसतालें ते पाड्याक पळयतच येदे व्हडलें कल्चर गेलें फाटीं पडटलें बिकॉज ऑफ ते आमचे जर्सी गाय आतां गीर गाय केल्या ह्यो ज्यो बदलते संवेदना आसा वा बदलते मानस आसा वा बदलते जीवन जें आसा हें आयल्यार आनी आमची सगळी बरी जाता हें देवा कितें सांगता प्लीज खरे वेळार हांव सांगपाक कितें येवना गोरवाच्या संदर्भात हांव सांगता कांय यादी म्हज्यो उफाडून आयल्यो आमी खूब व्हडली शेतकार न्ही पूण आमचो गांव हांवें एक लेख बरयल्लो आसा 2-3 वर्सां आदीं बिंबान 19 नाल्यार 20 आसत तातूंत म्हजे गांवची संस्कृताय ही शेणांतल्यान जल्माक आयिल्ली म्हजी गांवची संस्कृताय म्हणून हे अशें की पावसा दिसांनी वचत तें शेण पडटा पळय आनी मागीर स्कुटरी गाडी लागतकीर आमी गाडी घालता पाड पडली गोरवांची म्हणून हांव एकूच मनीस म्हाका दिसता म्हणी वाड्यार तें शेण पळोवन उमेदीत जातालें हालींसर म्हणजे भुरगेपणांतली गजाल न्ही ह्या 2-4 वर्सां म्हाका बरें दिसता म्हज्या गांवांत आजुनूय बरें उरल्यार व्हॉट्सएप फेसबुकाचेर पोस्ट करप तातूंत म्हाका नवेपण हांगा व्यक्त करपाची एक फावली तातूंत तरी म्हाका अशें नवेपण आशिल्लें आसा इंस्टाग्राम फेसबूक व्हॉट्सएप हाचो उल्लेख आयिल्लो आसा नव्यो कथा येतात बरयल्ल्यो आसात आनी हाडिल्ल्यो आसात नव्या पोसूय जाल्ल्यो आसा
तुका फक्त गेल्या वाठारांतलेच काडपाक जाय तुजे जर पुराय पिराय तुज्या आयुश्य शारी जिविताचेर आदारिल्लें आसा ते शारीकरणांतले सगळे प्रस्न आनी हे आधुनीकरणाचेर अशें ना की तुका कोण विशयना तुज्या प्रादेशीक हें आसा तशें कांय ना शारी विशयाचेर आदारिल्ल्यो कथांनी काडपाक कांयच प्रस्न ना आनी जर्नल एक विचारानंतर कोण असता की पटेल म्हणून एक असं गुजराती लेखिका दिनुबेन पटेल तिने 100 कविता राज्यकुडीचेर बरयल्या अप्रतिम सगळे वैचारीक तिच्या मुद्दम आसा 100 कथा तिने हाजेर बरयला जेन्ना जेन्ना आमचे प्रसाद आनी भागेक मीठ जाता तेन्ना त्या भातकाची याद जाता ती तिची कथा तेन्ना जेन्ना तोराचेर लोणचें करता तेन्ना व्हाळपणाची याद जाता सगळ्यो हे वैचारीक 100 कथा तिच्या राज्यकुडीचेर आसा पूण वेगळ्यो वेगळ्यो कथा आसा आनी खऱ्यो आसा तशें आसूं येता पूण ग्रामीणच कथा आसूं जाय शहरीच कथा आसूं हांवें खंय बरयला आतां कितें गांवान आयला तुजे लोक पळयता ते पालकी येता आमगे सद्दां सारें आमगे फाटल्यान जळ येता सारें तुका पयली चपाती पयलो ब्रेकफास्ट संपलो बी आमी दिता तितलेंच म्हणजे बरें दिसता ती कोण येता तितलो पूण अशें ग्रामीण सारकें जिवन म्हणटा तें आमी करूंक ना आयकला वास ना कळना म्हणजे गोंयचें ना ग्रामीण मध्यवर्गीय जिवन जसं गावात रावन गांवांतलें बरोवपाक जाय अशें ना शाळांत रावन शाळांतलें बरोवप जाय अशें कांय ना तशें पदार्थ शाळांतले प्रकाश बाब फिलोसॉफी आसा पणजे आसा सगळ्यां आसा न्ही दोनी कडेन आसा न्ही आमी शहरांत ती कथा बरी बरोवप आनी शाळा कित्याक त्यो कथा आमकां आवडल्यो कथा पयली अशें आसा ताजी नाळ जशी गांवांत भुरग्यांक आसा ते तातूंतल्यान येता तशी तुजी आतां शहरांत भुरगीं आसा पळय तातूंतल्यान येता कांयच जायना कारण वेल्यान बरे आमकां बरे विशय येतले साहित्याक नव्या विशयांची भर पडटली अशें म्हाका दिसता आनी कोणाक दिसता तुम्ही तंत्रा बद्दल मेन्शन केलें ते कथेचें तंत्र कशें आसता तें मातशें सांगपाक शकता आनी एक प्रश्न आशिल्लो एकदां कथा बरयतना एक वर्ड लिमीट आसता तें वर्ड लिमीट सांबाळून कथा बरोवंक दडपण येता तें कशें सारवप शांतपणान
बसले आम्ही आता जाणटे झाले पोरणे झाले आणि आमगेली जी पालखी आहा आम्ही आता मेरेन हाडली आम्हाला आता ह्या प्रमाणात भेंडीबाई आसा मागीर प्रकाश बिरेकर आहा मागीर कथाकार आसा आता हे तुमी बरपाक साहित्याची पालखी तुमी बरोवपाक आमचे अनुभव वेगळे तुमचे अनुभव वेगळे खुबशे प्रमाणात तुम्ही जे कितें अनुभवता आयचे ज्या IT विभाग ते आमी अनुभवले आता की तुमी म्हाका रात कांय ना करून हाजेर बसता मोबायलाचेर कितें कितें सोदून लॅपटॉपार बसता कितले आयचे युग जे आहा ते आमच्या युगा परस खूब फरक आसा कथे कडेन येतना हांव कथाकार म्हणून बेजिकली हांव कोणाक इंट्रोड्यूस करता आसतना बेजिकली हांव शॉर्ट स्टोरी रायटर कथाकार बाकी सगळे प्रकार बरयता आसतना आमी कवितेन सुरवात करता आमी कितें प्रत्येक जाण घडये ती सोबी देखी जी येता कितें म्हणटा आमी सुद्दां असो बायको अर्थ म्हणटा कवी म्हणटा पूण मागीर ते मुखार मुखार वता जे साहित्याचे वेगवेगळे प्रकार आसात ते तुमचे इजी शे पडटा किंवा तातूंत तूं इज मेळटा म्हणजे आमी इजिली सहजपणान करूंक शकता तातूंत कथा हो प्रकार म्हाका चड इजी एक्सप्रेसीव आनी खूब आनंद दिवपी जालो कथा खूब बरें आनी जन्माक कथा संग्रह कादंबरी आसा कादंबरी हो कथेचो फुडलो प्रकार चली जाता मागीर बायल कादंबरी म्हणल्यार बायल मॅच्युअर तशें हांवें आतां कादंबरी बरयता हांव चड करून 2-4 कादंबरी आयल्या आनी सुदैवान म्हजी एक कादंबरी कोल्हापूर युनिव्हर्सिटी शिवाजी विद्यापीठात MA पाठ कोणाक लागिल्ली आसा मराठी म्हणटा कोंकणी तर असो प्रवास आसा खूब आसा तुमी जे आतां भोवतेक नवे कथा बरोवपी आसा तुमकां हांव एक पोरनो कथाकार म्हणून सांगपाचें आसलें जाल्यार हांव कसो कथा बरयतालो कित्याक बरोवंक पावलो पयली गजाल म्हणल्यार तुमची नजर आसता ती गगड्याची नजर आसता शेता कडेन बगळे बसता मातशें करून ते एक तुका मारपाक मागीर इल्लीशी नुस्तीं वळवळटा आनी ते बगळे बशिल्लो आसता तें प्रोटीन प्रॉब्लेम धरपाक तशे तरेची नजर आमची लेखकांची कविची सगळ्याची आसली जो विशय आसता तो भोंवता भोंवतना खंयचोय खंयचें वातावरण आसता हांगा सुद्दां ह्या वातावरणांत बरी कथा घेवया कळ्ळें जाल्यार ह्या वातावरणांत सुद्दां बरी कथा जावं येता ती आतां असो तुमी काडप करून केला म्हणजे तातूंत तूं घुंवत आसता मागीर तेका डेवलपमेंट जाय तशें हांव सादारणसो हायस्कुलान शिकता आसतना मेजा हायस्कुलान 8वे-9वेक आसतना हांवें बरोवपाक सुरवात केली आनी म्हजें कांय कथांच्यो सुरवातीका म्हणजे एक मनीस गांवांत आयिल्लो ते स्वार्थदाराचे परमळ म्हणटा तो पयली तो कितें करतालो एक जाणटेलो गांवांत येतालो आनी आमच्या गांवांत आमची आवय चर्चा करताली ते ताका हॉटेल सोयरी काडली आनी आयलो आनी भांगर ताचे जॉबाक काकान घेवन गेलो आमची लागींची गजाल मेळ्ळी एक जाणटेलो येतालो तो फायंड आवट करतालो कोण मेला जाणटो आनी तो प्रिटेंड करतालो तेंचे घरांतल्यान कोण चली कितें आसा कोणाक कितें वासपूस करतालो आनी थंय वचून त्या मेल्ल्या मनशाचें नांव उलो मारता आनी थंय तो तांकां दिसतालो कितें हो कोण आपल्या मेल्ल्या मनशाचो कोण बरी तसो करतालो मागीर ताका सगळें खबर आसा ह्या घरांत आत्माय तरी आसा आनी तो तांचे कडेन जागर करून ना हांव आयलो असो पळोवपाक मोठो भुरगो हाडिल्लो न्हवरो कोणी बरेंचें भुरगें मेळटा काय म्हणून हांव आयलो आनी देवून हो म्हाजो इश्ट गेलो म्हाजो इश्ट आशिल्लो म्हाका आदींच कळना तो गेला बी ताका सगळें खबर आहा ताका तरी बी येता आनी तो थंय तांचे कडेन इश्टागत करतालो बरी इश्टागत करतालो तिका बावड्या आवय तेन्ना काय आपली चली ह्या लग्नाची कितें करून जालें जाय आनी व्हंकल मेल्ले खंय गेल्ले घराचो इश्ट ती चड आली न्ही आतां आपल्या आनी शांता म्हणजे शांता सरळ जाता
आणि इतके हाजेर तो पावस उलयता त्या बायले कडेन तो तशें जाल्यार जालें तर काय ना तो म्हाजो दुसरो भायर वचना तो हांव सांगतलें तुजे कडेन लोन जातलो अशे तरेची ती कमीश म्हणटा आतां जालें न्ही पळोवपाक मेळ्ळें जालें मागीर वता वता कडेन म्हणटा आतां तरी म्हाका सिलेक्ट करपाक जाय न्ही दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें म्हाका सिलेक्ट करपाक जाय कितें काकणां मुदी तर म्हणटा मागीर तियात्र कितें चौकाक नाका ल्हान मोठें जाय जाल्यार जॉब जाय न्ही ती बावडी ती उमेदी आसता आपल्या अक्षर एक स्टोरी काय लिहिली मी कोणाची घर गेल्या घरघराचे चलो तशे तरेच्यो भावना राती कडेन तूं रावता आनी म्हणटा वता वता कितें जॉबाक जाय न्ही हय हय बरें म्हणटा आमी ती त्या कागदाची गेट काडून काडटा ताजेर जॉबाक तो ती कागद घेवन वता आनी दीस जाल्यार करतना आत्तां एकटेच केल्लें नासता हें आनी त्या गांवांत खंय केल्लें नासता अशेच कडेन एक कडेन काय बायल उलयता उलयता घर चलयेची सोयरी जावपाच्या कसो एक मनीस आयलो वाचून आनी ताणें हांवें ती हें दिलां जालें आमकां सगळें टायमार आपणें जर काकाड ताणें जोपाक दिलो भायर हाजे कडेन तुजे बापून तशें घडिल्लें आसता वचूय पाविल्लो आसता पूण म्हाका असो तो आयलो ताणें आपणें मागीर ताका पक्षेन म्हणून तरी ही गजाल गांवांत घडली आनी ही गजाल म्हाका कशी कळ्ळी म्हज्या घरांत म्हजी आवय आनी तिजी जाव म्हणजे म्हजी काकी ती दोगांय जाणां उलयतालीं हो डायलॉग घडिल्लीच न्हू हांवें ती पिता पळयली तिजे म्हजी कथा बरयली बरें म्हणून खूब आती पयलें श्वास जाला म्हणटाले हें करूंक मेळटा तातूंत ही म्हजी पयली सगळ्यांत पयली दुसरी कथा आनी म्हाका तशी एक जात मनजात घेवन अशी कांय कथा इतलें सांगपाचें म्हळ्यार ज्यो घडणुको तुमच्या आसपास भोंवतणी घडटा तुमच्या घरांत तुमच्या बाबतींत दुसऱ्याच्या जिणेंत कोणाच्या बाबतींत ती तुजी बरी बरी कथा जावं येता ताका तो बीन खंय मेळटा आतां ताजे कलाकाराचे रायटर फुडलें जें पळय एलॅबोरेशन करपाचें आसता डेकोरेशन ताका कितें कितें शृंगार जे घालपाचें आसता नुटोवपाचें आसा हें कथाकाराचें ताजें काम ताजें पक्ष आनी म्हणून ती कथा भायर घालतकच कोणीय म्हणटा कथा बरी जाल्या बरी जुळ्या दॅट इज अ पॉयंट तो एक कथालेखन आसता आनी कथाकारान सदांच भिरभिरचे नदरेन ऑब्जर्व करपाचें निरीक्षण करपाचें नदरेन वचपाचें खंय वचून लग्नाक म्हणून कित्याक मरणाक म्हणून विद्यार्थी वचून कथाकार हो कथा आपल्या भितर घेवता म्हणजे असोच कथा म्हाका खूब वचाचें मेळ्ळें डेवलप जालें थोडे जालें तशें तर सांगपाचें म्हळ्यार हाचे शिवाय आपूण दुसरें कांय सांगना पूण हांव संमेलनांत घेवया तशी कळसरी तुमी जाणा सुरवाती आमकां पुरस्काराची खूब हें आशिल्ली पुरस्कार मेळटा हो एट्रॅक्शन आसता सगळ्यांक आतां पुनानंद जाल्यार आयकतालो आनी भुरगीं चिंततात कसल्या तरेचे कवितांक पुरस्कार मेळटा आनी त्या पुरस्कारांतले कविता ते वाचतात फक्त विशय करून ताका पुरस्कार मेळटा अशें तरेन आसता पूण आमी कुळागर म्हणून जे हांगा येता गजाकार बाबा संपादक आसता आनी हांव आनी पुंडीक सगळ्यांक एकवय ताका समकाळी म्हजे नंतर जयंती आयला बाकीचे सगळे नवे कथाकार म्हणजे आमचे नंतर आनी तेन्ना एक क्रेज आसताली दर वर्सा दिवाळी स्पर्धा जाहीर जाता कदाच आनी आमी टपूच रावताले ते हातूंत भाग घेवप प्रायज घेवप आनी नेमके अशे तरेन हांव एका हॉस्टेलांत आशिल्लें शिकपाक आनी म्हाका सामकी उमळशीक लागल्या की म्हाका आतां प्रायज विनींग कथा बरोवंक जाय आनी अस्वस्थ आयडिया आल्तिनान आसलो बरें कुराडे इंजिनियरींग करता तो सायडीक दुसरे कडेन दिलो हांव लागलो जालो दोनाक तिनाक समान म्हाका एक कथा आयली म्हज्याच घरांत ही कथा म्हज्याच घरांत दिली आनी म्हज्या बापायक म्हजो बापूय पियर्स आशिल्लो त्या वेळार डायबिटीज म्हळ्यार कितें गोडे मूत जाता आनी उपाय म्हणजे कितें देवा कडेन गाडी आनी कितें तर ती खूब बरो ना म्हणून ती गाडया कडेन गेली गाडी सावयले ते धांवशी वयले म्हणून वाटेर एक देव जाला थंय व्हरून ती हें करताली म्हाका सुद्दां घेवन गेली हात धरून गाडया कडेन आमगे देव
गाडयेन सांगलें कितें तुज्या घरांत कितें तरी आसा तें मातशी भायर मार वास्तवीक त्या गाडयांनी इलेक्ट जावन काडून घेतली की म्हज्या बापायन म्हज्या आजयेच्या भयणीची मावशेची गळसरी हाडिल्ली गळसरी म्हळ्यार तुमकां आतांच्या भुरग्यांक हांव खबर आसा खबर आसा गळसरी खबर आसा गळसरी गळसरी म्हळ्यार पावून हांगा तेजे कॉयन्स पळय आसता सरकाराचे कॉयन्स ते ताची कितें यें भांगराची पिशवी आनी तेन्ना सवायचे सामक्यो तेन्ना भांगारी सवाय ज्यो गळसऱ्यो आनी आतां थोडी घालतात ती फॅशन म्हणून पूण ती गळसरी म्हळ्यार त्या वेळार चपला बरो हाताची तेच कमी थोडी गळसरी घालून अशी पाट्ट्यो आनी बाकीचे गळसरीचें म्हत्व त्या वेळार घातलें आमचे म्हजे बापायन कोणा कडच्यान तरी आपल्या मावशे कडच्यान गळसरी हाडली आनी ती घाण दवरली म्हळ्यार खबर आसा घाण दवरली कोणा कडेन म्हणटकच घाण भितर तिका आनी कोणी दिसलें घाण दवर म्हळ्यार आयकता ती ताणी तिणें ती घाण दवरली आनी पूण ती हांवें कितें केली म्हणजे बापायची एक रखेली आशिल्ली तरी काय जालें सांगपाक हरकत ना रखेली म्हळ्यार कळ्ळें न्ही म्हणटकच तिचें नांव रोय म्हाका मागीर कळ्ळें बापूय वतकच कोणे तरी मागीर सांगलें आनी जेन्ना म्हजो बापूय जर जालो सामको मरपाकडेन पाविल्लो तेन्ना हांवें एक सिंबॉल दाखयलो देवाचे कुडींतल्यान एक वात पेट्टा हांवें घरांत प्रत्येक आमचो लावणी पळयता तशें एक वात पेट्टा ही प्रश्न हे गाडयाचेर वचून बी आयिल्ले आसता आनी गाडयांनी सांगिल्लें आसता तुज्या घरांत जें कितें पळय आसा तें मातशें घरांतल्यान भायर काड म्हणून तो भितर खूब बरो जालो रिपेरी कितें जाता सावे हेतून आनी कांय तुका आनी हांवें तें बरें वर्णन केल्लें आसा की तुका आसतना धुल्ल तुजे पांयार घुसलो आसता हातीच्या करून आनी तो धुल्ल जाणा धुल्ल उदक पांयार उदक पडटकच थंय एक हें जाता डिजायन जाता बरो डिजायन तो तुज्या पांयाचेर सगळो डिजायन जाता भुरगें आवय आजी आई म्हणून हें करता आनी बेगीन बेगीन पांय धुता आनी घरांत वचून जावन तो बरो ना जिवो पेट्टा हें सादारण थोड्योश्यो गजाली करी मागीर काय जिवो बरो पडटा बरो जाता मोठो जाता बारीक जाता ती बेटी जाल्यार दुसरो संदर्भ घेता ती बेगीन तुका खेळटा आनी तिका ती ऑप्शन कसो दिसता आनी म्हजी आवय म्हणजे ताका घेवन पडटा म्हळ्यार खंय जाल्यार तो जिवो बरोबर जाता पडटा आनी खूब तिजे वेगळे म्हज्या आवयक भायले थंय बसयलो तेन्ना म्हज्या आजी भितर सतत गळसरेन हात घातलो कारण त्या गाडयांक सांगिल्लें आसता ती हरशी आनी ती तो मरता ताका विचारता की बेगीन भायर घरांतल्यान भायर काडपाक जाय देवाक सांगला तूं बरो जातलो म्हणून तेन्ना ते अवस्थेक तुमी सांगता ती गळसरी हांगा ना पूण कोणा कडेन आसा आनी तो मागीर खरें सांगता म्हणजे ती दुसरी टिपा खंय आसा आनी तो दोळे गळसरेन म्हजो हात घेतलो गळसरी आनी ताचे नंतर दुसरी एक पोस्को ही म्हजी कथा अशी ग्रामीण हाची गांवांत शिगमो जाता आनी निमाणो शिगम्याचो दीस आसता तो ताका हें म्हणटात त्या शिगम्या दिसा गांवकाराचो भार येता शिगम्याची मेट हें घेवन आनी तो गांवकार जो आसता तो ताका ते अधिकार कसो परंपरेन गुडी घेवन तो समाप्त करपाचो पूण ज्या दिसा ती गुडी येता तो गांवकाराचो खूब ते समाप्ती दिसता ताचे भार येना तांदूळ मागता हर हर करता आनी तो गांवकार दुयेंत जावन हालीचे जावन लागींच्या घरांत आसता आनी ताचे बायल म्हणटा तुमचेर आमच्या भार येना म्हणून असो तेन्ना ताका बापाय खरें कितें खबर आसता तो ताचो खूब नासता तो ताचो खूब नासता ताचे भायर काडटा आनी मागीर तो म्हाका सांगता कुकुडान ती तरवार हाडून आनी कुकुडान जे हात घातलेल्या तरवार एक दवरिल्ली आसता ती तरवार तो हाडटा आनी आपल्या पोटांत चोवता आनी ते वटेन राज दरबारात म्हणजे आमच्या गांवांत एक सरकार म्हणून आसा ताजे म्हाका ते घडटा ते हे सगळो वातावरण सगळें खरें आनी तातूंत हो जेन्ना सुरी तोपता
तेन्ना तो भार म्हणून यंदा घे बेजार यंदा पडटा सुद्दां लोकांक दिसता भार आयलो म्हणून लोक बाजार करून हें मारतात आनी तो पडटा अशें तरेच्यो सांगपाक म्हणजे ह्यो सगळ्यो कथा थोड्योश्यो चडश्यो थोड्यो हांव तुमकां बागायत तेच सांगूंक सोदता की ती जें आसता पळय तें बरें आसता मागीर थोडी हें जें आसता सगळ्यो बरें आसता आनी हे भशेन ऑब्जर्वेशन आनी एलॉबरेशन आनी एक्सपान्शन ऑफ द टॉपीक ह्यो गजाली कथाकाराक जाय सगळे नवे कथाकार कोंकणीक येता ते मात करात की सोडू नाका सातत्य जाय खूब जाणां आमी पळयल्या बरयले सोडटा आतां हांव जाणा एक शिबिराक हांव सावड्डे आशिल्लो म्हणजे सावड्डे युवा सभेन जाता तेन्ना एक दोन तीन चलयांनी इतले बरे सुंदर कथा तेन्ना हांव परीक्षेक मारली इतले बरें आशिल्लो की म्हाका दिसलें ते बरे कथाकार मुखार येता पूण आमकां पत्तोच ना ते लोक जावन पयले काय खबर ना हांव एक चलयांच्या बाबतींत प्रश्न करता मुखार म्हाका कंटिन्यूटी उरना तर तुमी खरें साहित्यीक तुका दिसता बरें म्हणून आनी केन्ना वचून जरा रोखडेंच नांव मेळना रोखडोच मान सन्मान मेळटा रोखडेच पुरस्कार मेळना आमचे सारके गोंयाचे म्हाका 60व्या वर्सा पुरस्कार मेळ्ळा साहित्य अकादमी 60 वर्सां जावन मेळ्ळा कोणाकूच असो हें ना आमची जयंती बाय करप मातशें भुरगेपणाक साहित्य अकादमी पुरस्कार भुरगेपणूच म्हणटा म्हणटकीर कांय जाणां मेळटांचे सातत्यान बरयता अशें आमचो प्रकाश बरयकर आसा ताका अजून मेळना ताचो व्हडलो देखून जाय जाल्यार पुरस्कार हो म्हत्वाचो न्ही लेखन हें म्हत्वाचें नेक्स्ट टायम वील डिसायड टू द टेक आनी तूं कदाचित आसतना बी केन्ना केन्ना तुजें कन्सिडरेशन जायना इंग्लिशीक जायते लेखक आहा जे जन्मतात ताचे कथा रिचर्ड जाता मरतकच ताका व्हडलें गुणगान जाता हेंय आसा देखून तुमच्या आयुश्यात केन्ना तुमच्या जिवितांत इतलो मान सन्मान पळोवंक मेळना तुजें जर बरें खरें आसत कॉल नासत धड आसत कोणे तरी अशें करून बरयना जें कॉल आसा तें उमर काडटा तें उत्तर हाडटा पंडितान आसतलें जें कितें धड आसता कॉल म्हणटा कळ्ळें न्ही पोकेबाज जें धड आसता तें उरतलें आनी तें तुमचें थारायता तुमकां सगळ्यांक हांव ओके आतां हातूंत कथाकार म्हणून कितले जाणांक जावं कथाकार म्हणून नांवरूपा येवपाचें कितले जाणांक इच्छा ताका जायना ते वेगळी घेता नो आय वॉन्ट टू रियली ए बीग शॉर्ट स्टोरी कोणाचें एम्बिशन आसा सगळ्यांचें आसा डेफिनेटली त्या पेटाय बाग घेवपा खातीर दॅट्स गूड बरी गजाल आनी ताचे खातीर एम्बिशन आसा सगळ्यांचें आसा डेफिनेटली त्या पेटाय बाग घेवपा खातीर दॅट्स गुड बरी गजाल आनी ताचे खातीर पेटो जावचें ना कोण व्हरून दवरतो तुमकां पळय कथाकार म्हणून कोण व्हरून दवरतो ना तुमी सातत्य दवरचें पडटा केन्ना केन्ना बरयलें भायर मारचें पडटा क्रिकेटान तें बरयता तूं बरयता बरयता बरें म्हणून मागीर तुका जाय मार म्हणटा खूब क्रिकेटान मारचें पडटा खंय भायर मारनाका खंय दवरा कळून कोणाक अशें तर ही सुरवात जी आसता ती आनी अनुभव जो आसता आनी मेन म्हळ्यार रिडींग म्हजो एक आरोप आसा आतांची भुरगीं वाचन कमी करतात वाचिना बिलकूल वाचिना अशें म्हणटा कित्याक म्हणून म्हाका खबर ना वाचिना हांव खूब जाणां म्हणटा कितें वाचता तुवें ना म्हाका सर इच्छा वाचपाची आनी कितें टायमींग पाना ना टायम बी मेळटा ही गजाल खरी न्ही जेका टायम वाचपाची इच्छा तो टायम कशे भशेन सोदून काडटा जेवपा खातीर टायम मेळटा तुमकां न्हिदपा खातीर टायम मेळटा म्हाज्या मोल मजा करपाक टायम मेळटा सगळ्या खातीर मोबायल वाचपाक टायम मेळना हें आयकपाक हांव तयार म्हाका टायम मेळना पावना हें करूंक जाय तें जेका खऱ्यांनीच वचूंक जाय जाल्यार ताका टायम दिसलो मेळटा जाल्यार मरे आं ओके तर तुमकां हांवें कितें सांगता तो उतरां आयकताली बरे भशेन तुमकां कोणाय प्रश्न विचारपाचे विचारात हांव म्हज्या कथे संबंदान तुमी जे कोण शिकल्या कॉलेजान जावं युनिवर्सिटीन जावं म्हज्या कथेचे वेगवेगळे कांय प्रश्न जेन्ना येता म्हाका विचारपाचे विचारात म्हणजे ब्युटिफूल लेडी म्हणून कथा लागली BA अशें प्लीज वसंत बाबा कशें उरतले वसंत बाबा उलयता अशें हय 5 मिनटां उलय सांग ओके खूब फाटी भुरगे
भुरग्यांक कशें एक्सप्लेन करचें भुरगे स्पेक्युलर आसता पूण एक टच पयता आमचे सगळे बाबतीच्या बाबतीत आसा पूण तुमी शुक्रार बरी गेले तुवें शिकला एनिवे गौरव सपोर्ट आनी एक अनाउन्समेंट म्हणजे हांवें तुमकां भुरग्यांक गिफ्ट म्हणून पिक्चर या हांवें कांय कथा सांगली कथा म्हणजे शिवकाचे म्हणजे कथा आसा कारण खूब पुस्तकां पळयला आनी कोरोनाच्या टायमार पुस्तकां दिसता कोणाक नाका जाय म्हणटकच हांवें ती तुमकां कोण इंट्रस्टेड रिडींग तांकां तशी गिफ्ट दिली पयशे पिशे न्ही हांवें हाडल्यात एक भुशण म्हाजेक सांगलें तुमकां कोणाकी जाय जाय जाल्यार ती दवरतलें हाजे कडेन कोण हाजे कडेन वयची गळसरी म्हणून हाडटा आनी घरात करून आसात ते आतां हालींच्या तेंपार ते घरात कोणी तरी वाचलो जाल्यार ताजें मोल जातलें मागीर तुमी सगळ्याक देव खरें म्हणल्यार बाजी प्रभूची याद आयली भावानी खिंड तरी लडयल्ली आमच्या परीक्षेक शिवाजी जावन निकाल करपाक गेल्ले आनी तो मेरेन कोणी कोणी खिंड लडोवपाक शिकली शिवदास बाबान बरी बरी लडयली 2 ताळे मारया ताचे बाकीच्या वर्गांतले लोक भायर गेल्या परीक्षेक गेले आमी या आमचो ताणी ना 2च गजाली सांगता हांव शिवदास बाबा खरें म्हळ्यार प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो तुमी हेर भासांतल्यो कितें भाशेंतल्यान ताचो प्रभाव कितें जालो काय तुमचे तकलेक एक स्टोरी घालता आनी हांव सांगता मनोहर बाबान गाथनाच्या हातूंत एक सगळ्यात शॉर्ट स्टोरी म्हणून एक दिली पळय दोग जाण प्रवासी रेल्वेंतल्यान वताले एकट्यान दुसऱ्याक विचारलें तुजो पुत एकाचेर विस्वास आसा दुसऱ्याक ना जाल्यार तो नाचा अशे पद्दतीन म्हाका याद जाता जर तुमी इंटरनेटाचेर जर पळयत जाल्यार एक शॉर्टेस्ट स्टोरी अशें म्हणून तुमकां मेळटली अर्नेस्ट हेमिंग्वे हाची एक 6 उतरांची शॉर्ट स्टोरी आसा ताचें टायटल अशें फॉर सेल बेबी शूज नेवर वॉर्न विकपा खातीर आसा भुरग्याचे बूट मोचे केन्नाच वापरना ही 6 उतरांची स्टोरी तुमचे तकलेन कितल्यो स्टोरी तयार करपाक शकता ताका कारण कितें आसूं शकता तो कित्या खातीर विकपाक लागता ते भुरग्याची काणी कितें हे 6 उतरां भितर कितें कितें घडना अशें येता तें तुमी चिंतात ही चिंतपाची प्रक्रिया म्हळ्यार तुमच्या कथा लेखनाची प्रक्रिया इतलें सांगता आमी भायर सरूया देव देव बरें करूं सर एक कार्यक्रमाची औपचारिकता म्हणून करायचे उलोवप लागचें म्हजो वसंत भगवान सर एन शिवदास सर प्रकाश सर जयंती मॅडम दुसरो जाणा उलयली आमकां आमच्या ज्ञानात आनी थोडी भर घातली आनी ही जी कार्यावळ आसली ती खूब सुंदर तरेन आनी आकर्शक तरेन देखून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं आनी सगळे शिक्षक मार्गदर्शक विद्यार्थी हांगा दुसरो तुमी हाजीर रावले म्हणून तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं एक निमाणे जायते संदेश आसा तर ह्या कार्यावळीचे सूत्रसंचालन अद्वैत सरान केलेलें आसा ताका लागून तुमचे धन्यवाद सर हांव मागता नमन सावंत दावस्कर हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी अद्वैत सराक भेटवस्तू दिवपाच्यो